आपयता जेजू आपयता म्हाका नी तुका तुका नी म्हाका जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका नी तुका तुका नी म्हाका जेजू आपयता जेजू बुजोंदार जेजू काकुलदार जेजू बुजोंदार जेजू काकुलदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आनी पवित्रात्म्या समी वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो संवसारांत परिस्थिती अशी आयल्या की आज लोक गुंपीन आल्ली गोविंदा जाला खंयसर लोक कुडसाता थंय वचोंक लोक आशे येता जनसंदनी म्हणून देखून कोविडाच्या ह्या मारेकार पिड्यांत तुमी परिस्थिती पळयल्या मार्केटींत लॉकडावन काडलें म्हणटा न्हू लोकांची खेट न्ही पेस्तांक लोकांची खेट सांताच्या पेस्ताच्या दिसा सांतेंत लोकांची खेट आनी ही खेट कोण करता म्हणल्यार आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें ह्या जनसंदनींत ह्या लोकांच्या खेटींत देवाची वळख कोणाकच जायना देवाची वळख जाता जेन्ना तुकाच तूं वरें विंगड ह्या लोकांच्या खेटींत हांव न्हू ह्या संवसाराच्या सर राटावळींत हांव न्हू आनी सर ताच्या पेस्तां परबेत हांव जेन्ना तुकाच तूं विंगड करताय तेन्ना तुका देवाचें उतार प्राप्त जाता आनी तें भाग तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर पुनरुराच्या ह्या अरण्यांत जायत्या वर्सांत हांव न्हू देवाचें उतर आयकुचें भाग आमकां फावो जाला देखून हांगासर देव आमचे कडेन उलयता कोणी न्ही बाप आमचे कडेन उलयता पुता मुखांत उलयता ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांत उलयता ताणें विंचून काडलेल्या ताच्या सेवकां मुखांत उलयता मात्र ताका वळखल्या भुरग्यां मुखांत साक्षां मुखांत तो उलयता तें भाग तुका आनी म्हाका आमकां मेळना तें होगडावचें नाका जोर तरी इतलो काळ पर्यंत आमी होगडायला तर आनी देवाचो शिवंक आमी गळाय करन जिवीत होगडायलां तर आनी जायतीं पातकां आमी आदारून जियेल्या तर देवा लागची आनी एकामेका बोक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सत्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरो विसरून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संवाद मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरस्पणा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकलत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससनच्या जिविता पावो Somia kaklutka Somia kaklutka Krista kaklutka Krista kaklutka Somia kaklutka Somia kaklutka बघून सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाचो सारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देव वाचता
तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्फोटात सोम्या देवा देवाची शरीर तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत तू बापाच्या उज्या बसलाय आमची मागणी बांधून घे कित्या पवित्र सांगाती देवापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गींच्या आबो मोगळा बाप्पा आदी मगा जायते पोटे विविध तरांनी तुझ्या पोरजे कडेन तुवें विसरून काडलेल्या प्रवाद्या मुखांत उलयलाय आणि या शेवटच्या काळात तुझ्या पुता मुखांत जेजूच्या त्या या शब्दात संवसारांत मनीस जावन येवन तुजो संदेश ताणें आमकां दिला आसता आज तें उतार आयकून तुजी खुशी जाणा जावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्या आज तुज्या पुता जेजूचे नवे पयले वर्सा बारूक प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 5 ओळ 1 तावन 9 जेरुजलेमा तुझी विळापाची आणि कंतीची वस्त्रां काड सदांकल देवाच्या वैभवाची सोबाय नेस देवाच्या नितीवंतपणाचो शेलो पांगर ससनाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुझ्या माथ्यार दवर कित्याक सगळे पृथ्वेक देव तुझी सोबाय दाखयतलो नितीवंतपणा वरवीं शांती आणि भक्तीपणा वरवीं महिमा ये नाव देव तुका ससनाक दितलो उठ जेरुजलेमा पर्वताचेर उबे राव उदेंतीक दीस लाय आणि तुझ्या भुरग्यांक पळय पवित्र देवाच्या उतरान उदेंती तावन आणि अस्तमते तावन तांकां एकठांय केल्यान देवान ताचो उडास केलो म्हूण ती सगळी संतोषताली तुका सोडून ती पांयांनी चलोवन गेली दुस्मनांनी ताका आमडून वेली पूण आतां देव ताका रायाळ पालकेर बसोवनशे वैभवान तुजेशी परतून हाडटलो कित्याक इस्रायेलान देवाच्या वैभवान सुरक्षीत चलचे खातीर हर एक उंच पर्वत आनी सासणीक दोंगर समतळ करूंक जाय आनी धर्ण सापट करूंक पालकी भरूंक जाय म्हूण देवान आदेश दिला देवाच्या आदेशाक पाळो दिवन रान आनी परमळीत रूख इस्रायेलाक सावळी दितली कित्याक देव आपल्या महिमेच्या उजवाडांत ताचे तावन येता ते काकुळदीन आनी नितीन इस्रायेलाक संतोषान चलोवन व्हरतलो देवाचे उतार हे देवाचे वडोपकार संसार तुवे रसलोय एकास ओ श्वासा मनशा जीविलोय आगडे तुझी कृत्या आगडे तुझी उतरा सत्या वंशा जीविता मोलादे वज्रा मोतिया आगडे तुझी कृत्या आगडे तुझी उतरा
पावलान फिलिपिकाराक बरयले पत्र अध्याय 1 वळ 3 तावन 11 पर्यंत. पावलाचे मागणे. हर एक पावटी तुमचो उडास काडटना तुमचे पसत म्हज्या देवाक हांव अर्घ दिता. म्हज्या मागण्यांनी तुमकां समेस्त पसत संतोषान हांव सदांच मागता. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली. त्या पयल्या दिसा थावन येदोळ पर्यंत ती परगट करच्यान म्हजे सांगता तुमी वावुरल्यात. तुमचे थंय हें बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त जेजू येता तो दीस पर्यंत ते संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण म्हजी दृढ पत्तेणी. तुमकां समेस्त विशयान म्हाका तशें भोगता ते वचपी. कित्याक तुमी सकड म्हाका चड मोगाची. हांव बंदेत आसतना म्हज्या धन प्रचाराक कामान म्हणजे सुवार्थेचे सत सांबाळून वचच्या आनी थीर खर्च्या देण्यान म्हजे सवे तुमी समेस्त वांटेली जाल्यात. जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लाल येता म्हणलें देवूच जाणा. तुमचो मोग चड आनी चड वाडो. जाणवायेन आनी सारके समजणें तो तुमचे थंय बरोवन उमतो. जे कितें उत्तम ते तुमचे मन ओडू हेंच म्हजें प्रार्थन. अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत तुमी नितळ आनी निरपराधी जावन आसा जाय. आनी जेजू क्रिस्ताचे कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक नितीवंतपणाच्या फळांनी तुमी भरोवन येजे हीच म्हजी आशा. देवाचे उतार हे. देवाचे वडोपकार. हालेलुया गाऊया सोम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळे घोसाया. हालेलुया गाऊया सोम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळे घोसाया. गीता गावनोवे सोम्या नावाड्या किन्नरे वासो ताका वर्णिया. ताची श्रेष्ठ कृत्या आमी नियाळ्या. ताचे गोरेपण आमी वाकड्या. हालेलुया गाऊया सोम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळे घोसाया. हालेलुया गाऊया सोम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळे घोसाया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सालुखा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्त. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 3 वळी 1 तावन 6 पर्यंत. लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 3 वर्सेस 1 to 6. स्नान तर जुआऊंचे आपोवणे. तिबेर चक्रवर्तीचे राजवडकीच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन आसता. हेरोद गलिलिया प्रांताचो उपाराय आनी ताचो भाव फिलिप इतुरेयाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपाराय आनी लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आसता. अन्नास आनी कायपास श्रेष्ठ याजक जावन आसलेल्या काळार जाखारीच्या पुताक जुआंक अरण्यांत देवाचें उतर प्राप्त जालें. तो योर्दान भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवून लोकांन मन बदली जाय, स्नान घे जाय आनी पातकांचें बोक्सांनी जोडी जाय म्हणून परगट करूंक लागलो. हें इजायान आपल्या प्रवाद पुस्तकांत बरयलेल्या प्रमाणे घडलें. अरण्यात एक ताळो भोब मारता. सोम्याक एक वाट तयार करा. ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. सोम्याक एक वाट तयार करा. ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. हर एक पालखें भरतलें. दोंगर वा पर्वत तोखसून हाडटले. वांकडे तिंकडे रस्ते नीट जातले आनी कर्कट्यो वाटो सफाय जातल्यो. अशें सगळें मनशाक कळू
देवाचें थरान देखतले. अशें सगळे मनशाक कळू देवाचें थारान देखतले. देवाचें उतर हे वखणीतो का क्रिस्ता अरण्यांत देवाचें उतर प्राप्त जालें. तें उतर आयकूंक जेजूस अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, काल हांगासर संजे रेतीर जाली आनी रेतीर जाल्ल्या उपरांत दोन कुटुंबाची म्हाका एगडी मेळोंक राखोन आसली. आनी दोनी कुटुंबां फाटल्या एका म्हयन्यांत कळनासतना हांगा रेतीरेक येवन आसली. आनी तांणी म्हळें, फादर येवच्या हप्त्यांत आमी फाटीं वेता. एक कुटाम अबुधाबींत आसा आनी एक कुटाम बहरेनांत आसा. पूण ती हांगा हर एका हप्त्यांत कळनासतना शुक्राच्या सोनवाच्या रेतीरेक येतली. आनी म्हयन्या पयलेंच अबुधाबी जावन आयिल्ल्या भावान म्हाका म्हणलें, फादर युट्यूबाचेर आमी पळयत हांव आयकत हांव, वन इन क्रायस्ट ग्रुपाचेर आमी आयकत हांव, DMSworld.in वेबाचेर आमी आयकत हांव. पूण हांगा येवन क्रिस्ताची म्हणल्या भावा भयण्या सांगता मेळोन बसोन आयकोचें तें खंयसरी आमकां मेळना. देखून आमकां हांगासर जावचे रेतीर सुकोवंक नाका म्हणाली. आनी काल तांकां इल्ली बेजाराय, आमकां आतां फाटीं वचूंक आसा, वावका आसात आमकां सुकता म्हणून. हांव कित्याक तुमकां असले दाखले दिता म्हळ्यार भाव भयणीनो, आज सभार जाणां आसात शहरांनी, आनी शहरांनी तूं कितलें वचून देवाचें उतार दी, तें पात्रार पडल्या पावसा बरी, पाजेर पडलेल्या पावसा बरी. देखून हांव जेजूकार अर्गां दिता, म्हाका आतां गोंयां वचोन गी या आनी खंय वचोन गी रेती दिवंक ना. देखून हांव देवाक अर्गां दिता. आनी म्हाका भोगता जावंक पुरो हांवें सूख केल्या. आपयलां म्हणटा न्ही हांव गेलां. जायते बडी भायल्या गांवांक परगांवांक जायते बडी ताणें आपयलां म्हणून हांव गेलां. कित्याक तांकां वर्साक एक रितीर तांणी मांडून हाडूंक आसा, कोणाक तरी तांणी आपोवंक आसा. देखून वर्साची गरज तांणी तिरसूंक आसा. पूण ह्या फुडां कोणी आपयल्यार हांव वेसोना. कित्याक देवाचें उतार कितें सांगता, ते येतले, तांकां येवंक पडटलें. आमोसाच्या बुकांत हांव 8:11 हांव म्हज्या 27 गिता बुकांत हांवें सुरूत प्रस्तावनांत घालां, येतले दीस, येतले दीस, मात्र न्ही आयल्यात दीस. कसले दीस? वय येतले दीस, येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो. हांव दुकोळ धाडटलो म्हणटा सर्वेस्पर देव. देशाचेर हांव दुकोळ धाडटलो. लोक बुकेतालो पूण जेवणाक कानाक न्हय. जेवणाक न्हय, कानाक न्हय. आतां परतून लॉकडावन जाता म्हणून तुमी रास करून दवरी नाकात. परतून लॉकडावन पडटा म्हणून परतून काल आनी पुरो मार्केट बंद जाता म्हणून हाण दवरी नाकात. दुकोळ पडटलो, लोक बुकेतालो, लोक ताण येतालो, पूण जेवणाक न्हय. लोक ताण येतालो पूण उदकाक न्हय. बगार सर्वेस्पराचे उतार आयको. सर्वेस्पराचे उतार आयकोंक लोक बुकेतालो, ताण येतालो. देखून हांवें ते कांतार केला, बूक म्हजी तांबय थान म्हजी बागय, बूक म्हजी तांबय थान म्हजी बागय, तुज्या त्या मोगार म्हाका तूं वागय, तुज्या त्या मोगार म्हाका तूं वागय. जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आशेतात, तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालेता. जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आशेतात, तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालेता. लोक बुकेतालो, लोक ताण येतालो, पूण काना जेवणाक न्हय, पूण देवाच्या बगार सर्वेस्पराचे उतार आयको. उतार आयकोंक लोक ताण येतालो. आनी
दर्यातावन दर्या पर्यंत आणि तान तुका लागताना ही बूक तुका लागताना कसो आमचो भाऊ सुनील आणि आमचे बहीण विना विकेंड म्हणटाना पहिले पार्टी करून धांवतली आता विकेंड म्हणटाना बँगलोरतान हांगा धांवन येतात रेतीरेक तशें लोक दर्यातावन दर्या दर्या पर्यंत ती लोकोन लोकोन ती वेतली लोकोन ती येतली उत्तरेतावन उदेंती उत्तरेतान उदेंती पर्यंत ती भोंवतली सर्वेस्पराची उतार ती सोदतली कित्या भोंवतली पिकनिकाक वचून भोंवतली म्हणजे चिंता नाकात सरस्पाचे उतार सोदून ती भोंवतली पूण ते तांकां मेळचे ना हो काळ आयला हो वेळ आयला लेकिन लोकूच येतालो सोदून येतालो हाज्या पयलीं जायत्यान हांकां साक्ष दिल्या सोदून आयली खंय मेळटा गी म्हणून जिविताचें ते उतार धैर्य दिवचें ते उतार स्वता उगडापी करचें ते उतार सर्गींचे राज कितें म्हणलें आमकां कळोवचें उतार खंय मेळटा म्हणून सोदून आयल्यात वय मू आयल्यात की ना लोक येतलो आनी खंय येतलो दर्यातावन दर्या पर्यंत शहरांनी लोक भोंवन सोदचो ना शहरांनी व्हड व्हड कितें पठणांनी लोक हें करना भियेनाकात दर्या पर्यंत लोक लोकोन येतलो उत्तरेतावन उदेंती पर्यंत ती भोंवतली सर्वेस्पराची उतार ती सोदतली पूण ते तांकां मेळचे ना जायते फावटी म्हाका आपोवणें मेळ्ळां फक्त बॉम्बे आनी म्हाका तुमी फ्री घर दिल्यार हांव येना म्हणालें म्हाका शहरांनी रावोंक नाका कित्याक आज तुमकां कळटलें सत शहरांक व्हरता तुका आनी म्हाका आमकां देवसार शहरांतून आमकां विंगड जाग्यार व्हरता सरस्पर शहरांक व्हरता तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक देवसार शहरांतून विंगड जाग्याक व्हरता तुका आनी म्हाका आमकां सर्वेस्पर हें सत वैगिनिंग म्हणल्यार आज तुमकां समजतलें शहरांक वचोंक आशा नाकात शहरांत रावोंक आशा नाकात कित्याक हांवें पयल्यान सांगलें इसाया चॅप्टर 14 वर्स 16 17 इसायाच्या बुकांत 16 आनी 17 शहरां हालोवची कोणें राज्यां तरतरावची कोणें ऐका देवसार तुका शहरांत व्हरता आनी ताजो गुलाम करता मात्रें तुका पातकांत घालता की नांगे पळय ऐका संसार हालयल्लो तो आनी राज्यां तरतरायल्लो तो मनीस वस्तू संसाराची देसवाट केल्ली शहरांचो नाश केल्लो आनी बंदीवणांक आपल्या बंदनेंत आसलेल्यांक सुटका दिना जावची अनेन्सगी सकाळी आमी मागणी करच्या पयलें बाबा रोशन एक ल्हानशें सवाल केलें म्हाका आमच्यो न्ही पयलीं जायती मालगडी तांकां स्वता उगडापी जावनात फादर जेजूची तांकां वळख जावना फादर ती मेल्यात गेल्यात तांचे आत्मे खंय गेल्यात मागीर आमच्या पंगडांत एका भयणीन एक ल्हानशें उतार सांगलें त्या दाळा तांच्या काळार ती पातकां करिनातली तांच्या काळार लांबावक तांकां आसलें जाल्यार सादी बोळी जिनी ती जियेल्यान देखून ती पातकां करिनातली कित्याक आतांचे बरें तांकां संवसार तांच्या दोळ्या मुखार नातल्लो रसनार तांच्या दोळ्या मुखार आसलो वैगिनिंग पळया आमच्या मालगड्यांक जावं प्रवाशें देवाचें उतार मेळोंक ना सतां तांकां कळीत जावंक नात देव कोण कितें कसो आसा म्हणलें खंय आसा म्हणलें तांकां कोणें सांगूंक ना पूण तांच्या ह्या संवसारी जिवितांत सादी बोळी जिणी ती जियोन देखून हांवें ताका सांगलें अब्राहमानी जेजूक पळोवंक ना पळयलाय जेजू जल्माच्या पयलें आयिल्ले प्रवादी अब्राहम जावं दी इजाक जावं दी जाकोब जावं दी जाकोबाचे 12 कुळयांतले जावं दी कोणें जेजूक पळयलाय पूण सरस्परा ते वळखल्यात गी ना रसनाराक ते वळखल्यात गी ना रसनार तूं रसना तुजें नांव जावं गांवान गांव रसनार तूं रसना तुजें नांव पवित्र जावं ते रसनाराक वळखल्यात गी ना कित्याक तेन्ना शहरान आतल्लीं तेन्ना शहरांतलो वैभव नातल्लो भाव भयणी
देवसा तुका आनी म्हाका आमकां वयर बन व्हरता हांवें सांगलां न्ही आमकां लुकाच्या वांजेलांत वचो 4:5 आनी 6 लूक चॅप्टर 4 वर्स 5 and 6 देवसार कितें करता ऐका लूक 4, 5 and 6 उपरांत देवसरान ताका वयर उबारलेलो वयर बांदलेलो आनी एक खिणा भितर एका खिना भितर संवसाराची सर राज्य दाखोवन संवसारची म्हळें. सर राज्य दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो या अधिकार सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव आनी हांचो वैभव हांव तुका दिता. तुका दिता कित्याक वो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला. शहरां कोणाच्या अधीन आसात पदवी अधिकार वैभव कोणाच्या अधीन आसा परत्यान वास कित्याक वो अधिकार कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन म्हज्या सोडला. स्वाधीन सोडला म्हणटा सैतान आनी म्हाका खुशी आसा आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिवेत. ताका तो हांवें दिवयेत देखूनच वडोल वाचलें कितें आतां पाटी वच आनी वाच आयजाया 14, 16, 17 शहरांचो नाश करचो कोणे उसांबळ करचें कोणे ऐका संसार हाळयल्लो तो संसार हालोवचो कोणे आनी राज्य राज्य तरतरायल्लो तो तरतरांची कोणे मनीस वचो वसुगी संसाराची देसवाट संसाराची केली. देसवाट केल्या शहर आतां आसा- देसवाट खंय पळोवंक मेळटा हळ्ळ्यांनी गी शहरांनी आ देसवाट म्हणली खंयसर पळोवंक मेळटा खंयसर देव भिरांत ना देवाची वळखी ना देवाची कांयच भिरांती ना खंयसर हळ्ळेन घेऊ शहरांनी आतां एकली बहीण म्हाका मेळूंक आयली भुरगीं आयल्यात भायल्या गांवांतून पूण तांकां हांगा येवं नाका तांकां फाटीं वचूंक जाय खंय कॅनडा खंय वचूंक जाय अमेरिका खंय वचूंक जाय ऑस्ट्रेलिया खंय वचूंक जाय न्यूझिलंड खंय वचूंक जाय पूण हें सगळें सोड मागीर वयर वचूंक आसा म्हणल्यार आमी विसराता देखून आज देवाचे उतार प्राप्त जाता न्ही शहर आनी भाव भयणीनो आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां प्राप्त जाता दोंगरांनी गुड्यांनी अरण्यांत म्हणटा देवाचे उतार अरण्यांत देवाचे उतार प्राप्त जाले ऐका न्ही रावळे राणी लुकासो शुभ वर्तमान वस्व 3:1-6 लुकासो शुभ वर्तमान वस्व 3:1-6 स्नानदातर जू आमचे आपोवणे स्नानदातार जो हांव खंय तावन आपयलो रावळेरांत आसलो गी तो शहरांत आसलो गी तो ऐका तिबेर चक्रवर्तीचे राजवटकेच्या 15व्या वर्सा जाल्यार देवाची उतार सांगता आसलो तिबेर चक्रवर्ती आसलो ताजी राजवटकी आसली ताजी पदवी आसली ताजें सिंहासन आसलें त्या वर्सा पॉन्स पिलात जुदेचो अधिपती जावन आनी आसता पिलाती गद्दीचेर बसून आसलो अधिपती जावन आसलो आनी हेरोद गलिलिया प्रांतचो उपराय आनी हेरोदी राय आसलो थंय पळया राय आसा अधिपती आसा चक्रवर्ती आसात आनी ताचो भाव फिलीप आनी हेरोद आसो भाऊ फिलीप तो मेल्ल्या प्रांताच्या बायलेक पळय आनी हेरोदी आसा काका आनी दोन कान गेल्ली तोय आसा फिलीप इतुरेचो आनी त्राकोनीत प्रांतचो उपराय आनी लिसानिया अबिलिना प्रांतचो उपराय जावन आसता अन्नास आनी कैफस श्रेष्ठ याजक अन्नास आसलो काही पसरले श्रेष्ठ याजक आसले त्या काळाचे अन्नास आणि काही श्रेष्ठ याजक आसले त्या काळार जकारीच्या पुताक तांकां कोणाकच देवाचे उतार प्राप्त जावंक ना हेरोदाक ना फिलिपाक ना पिलाताक ना वास्ती वळ पयली पॉन्स पिलात जुदेचो अधिपती जावन आसता हेरोद गलिलियाचो प्रांतचो उपराय आनी ताचो भाव फिलीप इतुरियाचो हे सकड आसले भाव भयणीनो हेरोद आसलो राय जावन चक्रवर्ती आसलो कोण आमचो पिलात आनी कोण उपराय आसले श्रेष्ठ याजक आसले अन्नास आनी कैफास जाल्यार हांच्या पैकी कोणाकच संवसारी मनशाक पदवेदारांक देवाचे उतार प्राप्त जावंक ना कोणाक प्राप्त जकारीच्या पुताक जकारीच्या पुताक जुआंक अरण्यान देवाचे उतार रावळेरांत न्ही शहरांत न्ही तो पदवेर आसतना गद्दीचेर बसून आसतना सिंहासनाचेर आसतना न्ही अरण्यांत देखून सांगलें गुंपिनाली गोविंदा जावंक वचनाकात खंय लोकांचो कितें म्हणटात थंय हांगा कितें म्हणटात वळो येता थंय देव तुका पळोवंक मेळटा ह्या देवाची तुका वळख जाता म्हणून सोदून वचनाकात अरण्यांत कोणाक कितें जालें देवाचे उतार प्राप्त जालें जुआंक जकारीच्या पुताक देवाचें उतार प्राप्त जालें
अरण्यांत मोइजे कैंसर प्राप्त जाल्लें. आमी वाचता निर्गमाच्या बुकांत वाचो 3 वळ 1-3 मोइजे की देवाच्या उता कैंसर प्राप्त जाल्लें. एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 1 to 3. मोइजे आपल्या मावा जेथरोसो मिदियानाच्या याजकसो बकऱ्या हिंड राखतलो. एक दीस तो आपलो हिंड अरण्य उतरून येता. तो आपलो हिंड घेवन येता, आपल्या बकऱ्यांक सोरोंक येता. अरण्य उतरून ओरून गेलो आणि तो ओरेबा लागीं म्हणजे ओरेब म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो. पळ्या न्ही हांगा शहर उतरला मात्र न्ही, घर उतरला मात्र न्ही, अरण्य उतरून गेला आणि सरस्प्रच्या होरेब पर्वताक तो लागीं पावता न्ही. थंय सर्वेस्पराचो दूत जळत्या उज्या रुपार एका जिळकुटामध्ये ताका दिश्टीक पडलो. पळ्या न्ही अरण्यांत तुवें मन्नाका वयले खटपतावन तुवें उदाक वाळयले. अरण्यांत तुवें मन्नाका वयले खटपतावन तुवें उदाक वाळयले. तानबूक तांबयल्या सर्गेच्या आत्म्या, तानबूक तांबयल्या सर्गेच्या आत्म्या. दिबोळ म्हज्या भुकेल्या काळजा, दिबोळ म्हज्या भुकेल्या. अरण्यांत मन्ना, अरण्यांत देवाच्या उता ताका प्राप्त जाता. जळच्या बोल्यांत दूत ताचे कडेन उलयलो. जिळकोट जळतलें पूण ते लासनातले ते ताणें देखलें. मोइजेन म्हळें जिळकोट कित्या लासना? हें विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळयलें. जिलकोट लासता पूण गोबर जायना. हांवें लागीं वचून पळोवची कित्याक पळया म्हणटाना कितें जाता. मोइजे ते पळोवंक लागीं सरतलो ते सर्वेस्परान पळयलें आनी जिळकुटा मदें तावन ताणें ताका उलो केलो. देव उलयलो, जिलकुटा मदें तावन उलयलो, जळच्या बोल्यांत तावन उलयलो. सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलोय, जळच्या बोल्या तावन तूं उलयलोय. सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलोय, जळच्या बोल्या तावन तूं उलयलोय. मोइजे लागीं उलयल्या आत्म्या, मोइजे लागीं उलयल्या आत्म्या. उतरान तुज्या भर म्हज्या मनाक, उतरान तुज्या भर म्हज्या. तरी मोइजे की देवाच्या उतार कैंसर प्राप्त जालें. होरेब देवाच्या पर्वतार. देखून आज पळयान गी बांबय न्हू पळय पुस्तकांत आमी जाणा जावया. तुका आनी म्हाका आमकांय देवाच्या उतार प्राप्त जाता. ओरे विंगड आमकां समी वेल्ल्या वेळार आमी वाचता न्ही जोआंच्या वांजेलांत वचो 7 वळो 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 परबेच्या दिसा वो दाबाजीक दिसा लोक सगळो सांगाता मेळोन आचरण करच्या दिसा जेजू उलो दिता. ऐका जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 and 38. परबेच्या निमाण्या आणि चड दाबाजेच्या दाबाजेचो दीस म्हणटा लोक आनी की चड न्ही वय मू तुमच्या व्हडल्या फेस्ता ह्या दिसा व्हडलीं फेस्तां जातात न्ही. म्हाका खबर ना जाल्यार जायनातले आमकां कांय फरक पडना. कितें बरयलां? परबेच्या निमाण्या परबेच्या दिसा आनी ते निमाण्या दिसा चड दाबाजेच्या दिसा चड दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावन ओडल्या ताळ्यान म्हणालो. भोब मान म्हणटा सगळा मुखार उबे रावन म्हणालो. कोणीय दानेला जाल्यार इतलें खावन पियोवन घटोवन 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 बोकेवन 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 कोणी तान येला तर तो म्हजेच अशी येव आनी पियो. पळया न्ही तुजी तान बागाना भाव भयणीनो. फेस्तां परबे वरी तुजी तान बूक बागाना तांबाना. कसली तान कसली तान. वडोले कितलें बरें एक उदाहरण दिलें आमच्या बाबा मतासान. हांव चिंतू पडलो ताजी गाडी एक्सिडेंट जाल्ली खंय म्हणटा केदाळ म्हाका सांगून नाका केदाळ सांगली गी म्हणून. ब्रदर अँड्रूची गाडी एक्सिडेंट जाल्ली पिठो पिठो जाल्ली गुजरी जाल्ली खंय आनी अँड्रून म्हाका सांगू ना ह्या माता साकत कळ्ळें गी म्हणून. मागीर म्हाका समजलें ताजी गाडी हांगा ताणें सोमा केली बऱ्या मॅकॅनिकान बरी करून सोमा करून दिली. ताजे पण आजी गाडी पाड जाल्या उपरांत ताणें ताजी गाडी हांगा हाडली आतां बरी जाल्या म्हणून. त्या दाळ कळ्ळें म्हाका कोण हो मॅकॅनीक म्हणून.
आणि कोणती गाडी म्हणून वय मग ताजी बॉडी मुजी मोटर गाडी मुजी गटमुट बॉडी मोसो डियर डॅडी कोणी येऊची ना ती नाही अंगाताने येऊन जेच्या पांयात आला जेच्या हातान ताकास घाल्ल्या वेळार जेजून ही गाडी रिपेर केल्या खंय आतां सगळें बरें आसा म्हणटा तो एक्सिलरेटरी बरें आसा ब्रेकी बरी आसा खंय वायट येताना ब्रेक घालूंक ताका कळटा खंय आनी केदां गियर बदलीचे म्हणून सिच्युएशना प्रमाणे बरें बा कोल चिंता पळय आनींगी क्रिएटिविटी म्हणटा आमी हेका आमचो आत्मीक अनुभव सगळ्यांक समजूनच्या रितीन जेजू कशें वपारे वापरतालो आमी कशें कांतारां वापरता तशें ह्या भावान गाडी वापरली पळय आनींगी म्हाका भोव संतोश जालो खंय सर रिपेर जाली हांगा जेजू उलो दिता कितें म्हणून कोणी ताण येला जाल्यार तो मुझे सरशी येवं आनी पियो कोणा सरशी असे कोणा सरशी तुका आसतें वरी जाय काळीज म्हजें ताण येलां तुका मन म्हजें आशेलां तुका काळीज म्हजें ताण येलां तुका मन म्हजें आशेलां तुका ये तूं दनिया ये तूं सोम्या ये तूं दनिया ये तूं सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखाक पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखाक काळीज म्हजें ताण येलां तुका मन म्हजें आशेलां तो मुझे सरशी येवं आनी पियेवं आनी तेन्ना कितें जाता पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताका सत मानता परत आमी सांगता हांगा कोण जेजूक सत मानता आनी कोणाय की न्ही सत म्हूण माना जेजूक कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत वळच्या उदकाच्यो झरी उमाळतेल्यो बाब भयणीनो वळचें उदक न्ही कोण आणतलें उदक स्टॅग्नंट वॉटर वळचें उदक येता नितळ आसता वय मू बेगिनी वळच्या उदकांत बा आतां पळोवंक मेळचें बारी अप्रूप वळचें उदक वळच्या उदकाच्यो झरी म्हणून आमच्या देलपीन बायन सांगलें न्ही सो फिटींचेरच झरी उमाळोन येतात धरणी पोंदल्यो झरी त्या रितीन उमाळोन येता जाल्यार जेजूक वळख काडल्या उपरांत तुज्या म्हणजे आमच्या काळजांतून कसल्यो झरी उमाळटात म्हळ्यार तुमी कळीत आसा गी मोगाची झर कुरपेची झर सक्तेची झर जानव्याची झर आनी कली कालत्यापणाची झर काकुलतीची झर आनी सबारी तिच्यो झरी झरी शांतीची झर समाधानाची झर सुडसुड्याची झर झरीत झरी आनी ती झर येता जाल्यार वळच्या झरीच्या गुत्त आसा न्ही कशें आसता किर्तनी 1:2 कितें सांगता कोण धर्मशास्त्र प्रमाणे जी येता जो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पथक्यांची वाट धरीना आनी अधर्म्य संगता बसना बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत कोण तो मनीस सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र पाळटा आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो मनीस दीस रात सरस्वतीचे धर्मशास्त्र नियाळता तो मनीस भागी तो वळत्या उदका देगेर वळच्या उदका देगेक लायलेल्या एका रुखा बरे तुज्या काळजांत उमाळतना जरी उदक वळतना थंयसर कितें जातात कसले रूख तांची पानां मुखार बरिलां जो आपल्या काळार फळ दिता फळ दिवचे रूख आणि ताची पानां के दीस बावानातली पानां पांटे तुज्या काळजांत त्यो जरी उमाळटा जाल्यार दिसभर न्ही रातभर न्ही वर्सभर न्ही जिनीभर फळ दिवचे रूख आनी भावानातली जे सगळें तो करता ते सुफल जाता सगळें सुफल जाता देखून जेजून विंगड आपयला भावा भयणीनो फेस्तां परबो सांडा आचारान सांडा दाबाजो सांडा कांय फरक पडना वो उलो हांवें दिल्लो न्ही जेजून दिल्लो वय मू परबेच्या दिसा निमाना दिसा आनी भोव
10 बाजेच्या दिसा वय मू एकूण तू 20 आनी 6 वर्सां पयलें 10 बाजो संवसारीक 10 बाजो हांवें सोडला त्या 10 बाजांनी कांय जायना खाली आवाज मात्र आनी तो 10 बाजो जावं सो केदाळा रातीसो आनी करचो कोणी कोरोसो कोणी हांवें तुमकां उक्त्यान सांगलां जी कारी रातीक जाता ती सैतानाची कारी कोणी कितें म्हणून दी जी खारी तुम्ही सोलोन व्हरतात रातीची ती सोलोन व्हरतात तुमी न्ही तुमचो मांव म्हणजे सैतान आमची सगळीं कारी हांगा सकाळीं 8 तावन सांजे 4 वरां पर्यंत दिसा उजवाडाक जातात आनी कोणाक हांगा येवन पळोवंक जाय हांगा कितें जाता म्हणून दार उक्तें आसा गेटी उक्ते आसा येवन 8 तावन 4 वरां म्हणसर उबे रावन हे बसून हे न्हिदोवन पळोवन दिता बेर्रांत ना कित्याक आमी काळोखाची कामां हांगासर उजवाडाच्या कामांक साक्ष उजवाड म्हळ्यार जेजूक साक्ष उजवाड म्हळ्यार सरस्पराक साक्ष तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत उजवाडोवच्या ह्या पवित्र पुस्तकाक साक्ष देखून जेजू ताकाच तो आरण्याक व्हरता मातेवाचो शुभ वर्तमाना वचो 4 वळी 1 तावन 3 आयका जेजूक पवित्र आत्मा आरण्याक व्हरून गेलो खंय पळया न्ही ताजी खरी तपासणी जावच्या खातीर ताजी खरी परिक्षा जावच्या खातीर पवित्र आत्मा जेजू की आरण्याक व्हरून वता मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 1 to 3 ताचे उपरांत देवसरान ताळचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक अरण्यात व्हरून गेलो आरण्याक व्हरून गेलो आनी थंयसर थंय 40 दीस आनी 40 40 राती दीस जेजू आसलो 40 राती तो आसलो उपास केल्या उपरांत खंय आसलो अरण्यात आसलो आनी थंय व्हडल्यांत कांय मेळनातल्या जाग्यार खावंक ना जेवंक ना पिवंक ना थंयसर ताका येता ताळटलो ये शाराक ये म्हज्या रावळे राक ये म्हज्या वैभवाक पळया पळया तेदवा ताळतलो ताचे सरशी येवन म्हणालो पळया न्ही ओडोर सांगलें कितलें सत पळया आमच्या पुर्वजांक सत ताळण्यो नातले कित्याक ते सादीजीनी जीवन आसलें हळल्यांनी पांय वाटेन ते चलतले सुर्र पुर्र करून कितें स्कुटार काडून येवन वेची गज तांकां आनी कादाळ गज पडल्या कोणी पिठ आसा खाली बैलांच्या गाडयेर तांकां बसून व्हरतले ते खंय हळ्ळेंतल्या वैजा कडेन क्लिनिकां आस्पत्र्यो हॉस्पिटलां नातली आनी तुमी जोडिल्ले पोरां तांबळे लुटतात परस हांवें वाचलें पर म्हज्या मेडिकलाक टेस्टाक गेलो पित्ताकोशांत एक फातर आसा म्हणल्यार डॉक्टर म्हण खाडीचे ना जाल्यार ते एकदम डेंजर म्हणून मागीर हांवें स्टडी केली एका म्हाताऱ्यान आबान एक बरी साक्ष दिल्या ताका पित्ताकोशांत 15 mm हें आशिल्लो फातर 15 mm म्हजो 7 mm मात्र सोमा अर्दो आनी ताणें बरी साक्ष दिल्या काडू बसले म्हळ्यार काल म्हणटाय तुमकां ते सदां 4 दीस केले खंय एक कोलो आनी बोंडो पियेलो पित्ताकोशांत फातर ना तो म्हणटा सुमार हांवें काल म्हणटा 10 रुपयांनी पुरे गूण जावचे हे 1 लाख काडून घेतात मागीर तुमचे कडेन 10 रुपयांनी गूण जावचे हे तुमकां व्हडल्या आस्पत्र्यांनी भरती करून मिनिमम लेप्रोस्कोपी म्हणून हे कॉपी म्हणून आनी खंयची कॉपी करून मिनिमम 1 लाख काडटात एक हांवें 2-3 दीस जावन तें काडू बसले खावंक सुरू केलें बरें जाता खावंक तुमी खावन पळया भिंडीच्या पाल्या बरी आसा आंबट आनी आणकी चड खाया म्हूण जाता आनी पित्ताकोशांत आसल्यार मात्र न्ही तुमच्या किडनींत फातर आसल्यार त्या काडू बसले सांगाता ती 3 मिरयां दिसाक 1 कोलो 5 दीस खाया तुमचे किडनी स्टोनी गूण जाता म्हाका पयशे दिनाकात इल्ली जाण वाय वांटून घेया न्ही भाव भयणीनो हांव कित्याक तुमकां सांगता की म्हळ्यार शहरांत तुमकां लुटतात हर एकांत लुटतात शहरांनी तुमकां हर एकांत लुटतात तुमी खावच्या खानांत पिवच्या त्या पिवानांत तुमी न्हेसच्या न्हेसनांत तुमी हाडच्या त्या कितें म्हणटात कुजनाक हाडच्या सर सामानांत हर एकांत तुमकां लुटतात तेन्ना आमी हळल्यांत काणी येता तुमकां ल्हानसो दाखलो दिता
व्हडल्यान जाल्लो जोळा 5 रुपये. तसो जोळा कारणान मार्केटीन देवन इल्ले इंगल्यान भाजून दिल्यार 25 रुपये. आनी तो तसो जोळा ताजे चुकोवन बियो काण पळय छटपट छटपट करून तुमकां खाली करून दितात ते पॉपकॉर्न दितात न्ही, ताका 200 रुपये. इल्लें तरी तुमकां जन्माय मेळ्ळी. तोत्त जोळा म्हाका जेन्ना म्हणटा आमी सीदा केल्यार हळ्ळेन तोसन केल्यार 5 रुपयांक वयमू. तसो खंय हांगा येवन कारणान मार्केटीन भाजून केल्यार 25 रुपये. तेंचो सिनेमा थिएटरान आनी खंय वचून बसून पॉपकॉर्न करून केल्यार कशें हांगा तसो देंवसार जेजू कितें म्हणटा तुमकां केलाय न्ही 40 दीस तुका तुवें आरण्याक वेलाय रानांत रावलाय मन जाती बरी. कितें म्हणालो? जर तूं देवा सोपोत म्हणटाय तर हे फातर उंडे जाव म्हणून फरमाय. तुका हांगा कांय मेळना न्ही, देखून तूं परिक्षा करता. देवा सोपूत म्हणटा पातोर आत न्ही, आरण्यान कितें पातोर मातले. पण जेजू म्हळें ताका म्हाका तुजें पातोरी नाका, तुजो उंडोय नाका, तुजें शीत नाका, तुजी बिर्याणी नाका, चवथी वळ मनीस उंड्यान मात्र न्ही उंड्यान जियेना. बघा देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. मागीर देवसारा कळ्ळें हांगा बेड ना, हांगा वॉल ना, हांगा उशे ना, हांगा खाली हें ना म्हणलें न्ही. खंय आपण व्हरता मुकली वळ उपरांत देवसा ताका पवित्र शाराक व्हरून येता. थंय देवाळ्याच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो. तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार. पळया कशें तुका आनी म्हाका आमकां अशें देव आतां तुवें आनी हांवें आमी पयस सरच्या खातीर देवसार आमकां कसो पळय विंगड करता. पळया पटवण पडनाकात भाव भयणीनो. शिकाराचेर व्हरून गेल्लो जेजूक वयमू वडलो आयकलें. आतां सगळ्या संवसाराक ताणें खंय वेला? इंटरनेटाक वेला. इंटरनेट खंय आसा? सकला आसा गी खंय आसा? जेजू काली वाचती वळ लुकास एवांजेला वचवा 4 वळ 5 आनी 6. लुकास एवांजेला वचवा 4 वळ 5 आनी 6. Luke chapter 4 verse 5. ताका वैरूबान वेलो आनी एक खिणा भितर संसाराची सर राज्य दाखोवन वैरूबान वेलो. आतां सगळ्या संवसाराक ताणें वैरूबान वेला. खंय सर? जाल्यार मनशाक कांय समजून येना. पण आमकां हांगासर देवाच्या उतारी समजून दिता, जन्माय दिता. आनी इंटरनेटाक व्हरून सगळ्या संवसारांतल्या सर्वांक ताणें सगळें दाखयलां, सगळें दाखयता. आनी लोक कितें जाता? आकर्शीत जाता. आकर्शीत जावन मागीर वचोंक जायना जाल्यार थंय हाडयता. खंयचेय काले हाडयत. आज आमच्या मंगळूरकारांच्या घरांनी कले आयटम आसात, चायना आयटम आसात. धरणीचे फातोरू चायना तावन, कट्टन चायना तावन, बसची कदलां चायना तावन, खंयची काले पळय वाटल्यो चायना तावन. वय की न्ही? चिंतून पळया भाव भयणीनो. आनी ह्या वरवीं आमची भलायकी बिगडल्या. आमी हांगासर आमच्या हळ्ळेंत मेळची सादी मातयेची आयदनां आज मालत्यो आनी काले आसले पुरा मायाक जाल्यात. त्यात मालतेन आमी जेवताना कितलें तणतण जातलें मो. त्यात कुजिलेनी आसतलें तें उदक पियेताना आमकां तणतण जातलें मो. आनी आमची भलायकी उरतलें मो. आज फ्रिजाचें उदक पिवन सगळें भितर पोकळ जालां. वय की न्ही? शेणकाण त्या धरणीन न्हिदताना कितली थंडाय आसताली, कितली बरी न्हीद पडटाली. मंदिर न्हिदोन आसतानाय कितलें बरें जातालें. पूण आज देवसारान आमकां सगळ्यांत आमकां कशें मेकळें केलां पळया. हांवें तुमकां दाखले दिवचे 17 घेया म्हणून तितलेंच. आज आमी आकर्शीत जाल्या संवसाराक. आज आमी आकर्शीत जाल्या संवसाराच्या वैभवाक. देखून सांगता कांतार केला देवस तुका या संसारा, आदेवस तुका म्हज्या घरा, आदेवस तुका दळबारा, आदेवस तुका कारबारा, आदेवस आदेवस आदेव. कितले आमकां आमी पयलेंचे ऋषिमुनी म्हणटा आमी, तांकांच ते खंय व्हरतले. बुद्धाक ज्ञानोदय खंयसर जाल्लें. या अब्रामाकी त्या खंयचे ते एक जण मेळूंक आयिल्ले ते खंयसर.
त्या मेमरेच्या जाग्यार खंय खंयच्या जाग्यार हाज्या रुखा पंदा सिंदूर कल्लो रूख जायते दाखले आसात पळयत पुस्तकांत. येयल्या की देवा स्वताळो खंयसर आयकोंक मेळिल्लो. आज ही गरजेचें भाव भयणीनो आमी शहरां म्हणून आनी कितें म्हणून आज देवातान पयस वता मात न्ही देवाचें उतर आमकां प्राप्त जायना. जेजू खंयसर प्राप्त जालें तें वडोल वाचलें 40 दीस आनी 40 राती खंय आसलो तो अरण्यांत आसलो. जुआं बाप्तीस खंय आसलो. जुआंच्या वांजेलांत वचोन 1:23 जॉन चॅप्टर 1:23 जुआं बाप्तीस खंय आसलो. तूं कोण खंय तो आयला म्हण विचारतना जुआं बाप्तीस कितें जाप दिता. जुआंचो वांजेला वचोन 1:23 जॉन चॅप्टर 1:23 जुआन तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली. इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनीच जाप दिली. सोम्यांची वाट नीट करा म्हण अरण्यांत बोब मारतले सो ताळो. अरण्यांत बोब मारतले असो ताळो. देखून आज तेंचो उतार आमकां हांगासर हें शहर गी हें व्हडलें घालें पट्टणां गी इकाय व्हडलें टावन गी सिटी गी बरें विंगड जाग्यार अरण्यांत देवाचें उतर प्राप्त जालें. इसाया प्रवादान सांगलेल्या प्रमाणे इसायाच्या बुकांत वचोन 40:3-5 आयझाया चॅप्टर 40:3-5 अरण्यांतलो ताळो म्हणटा जुआं बाप्तीस. आनी इसाया मुखांत पयलेच ताणें सरस्वती देवान आमकां कळीत केलां. आयझाया चॅप्टर 40:3-5 एक ताळो बोब मारता. एक ताळो असो बोब मारता. अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. तुजें जिवीत आराण्या जालां तर आज शहरांत वचोन आमचें जिवीत आराण्या जालां. घाल म्हणटात आराण्या म्हळ्यार सगळें सैर भर जालां. आराण्यांत शिस्त आसा. काडिनेली शिस्ती द्या. एक काले म्हणटात एक सिस्टमॅटीक कितें आसा रान जालां म्हणटात न्ही. राना भाशेन वाडलां म्हणटात न्ही सगळें. हांगा कितें बरयलां अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. तुजें जिवीत अरण्या बरें जालां तर सरस्पराक एक वाट तयार कर. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो तुजें करा. सगळें जिवीत पाड पडलां. संवसाराक लाभ दोन आशे न्हू. तुजें म्हणजे आमचें जिवीत ह्या संवसाराक चिटकोन पाड पडलां जाल्यार आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. देवाक तुजे थंय येवन बिडार करूंक एक नीट रस्तो करा. हर एक फळके भरून येवन दी. दोलके न्ही आमचें दोलकें भरता दिसा 3-4 फावटी. हांगा बरयलां हर एक फळके भरून येवन दी. पालकें आसात पूण पडल्यात. आमी पूण गोडल्यात सोमास हाडटना सगळें लेवल ना. चिंताप जावं दी उलोवणें जावं दी आमचे करण्यो जावं दी आमच्या आचारान जावं दी आमच्या चाल समकोन जावं दी पुराय पुणकूल आसात. पावसांत पळय आमच्या मार्गार पुणकुलो पडटात. आनी कितें म्हणटा आमी तांकां पोटहोल म्हणून. आमच्या आत्मीय जिवितांत कितले पोटहोल्स आसात म्हूण आमकां दिसना न्ही. पालकी आसली भरून येवन दी. बरोवन येवन दीत. हर एक पर्वत आनी दोंगर समातळ जावन दी. ह्या विशयान जायते हांवें सांगलां. पर्वत म्हळ्यार कळ्ळें पर्वत. गर्वाचे पर्वत अहंकाराचे पर्वत रागाचे पर्वत आनी कितें हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप दोना जिवाचे पर्वत व्हडले पर्वत ते कितें जावन दीत समातळ जावन दी. ना जायना. हा शहरांत वचोन न्ही गी म्हजें घर पळय म्हजें कारबार पळय म्हजें हें पळय तें पळय न्ही गी. आज गत्त उलयचें कोणें. आज वडपण उलोवचें कोणें हडले तसल्यान गी. आज व्हडलें फॅशन कर न्ही व्हडलें उलोवचें कोणें. व्हडलें रावळ्या रामांत व्हडलें दाखोवचें कोणें. कितलें शिकोवंक आसा आमकां पळयत पुस्तकांत भाव भयणी. कितें वाचलें. हर एक पर्वत आनी दोंगर. हर एक पर्वत आनी दोंगर समातळ जावन दी. समातळ जावन एकच सारकें देखून हांगा ह्या जाग्यार सांगलां न्ही कोणी येवन दी केदो ओडलो दी कोणाक ओड पडना हांगा. हांगा ओडी लाणी सकट एक वयमू आसा कोणी. हांव तुगे व्हड मनीस म्हाका तुगे VIP चेर आसा तुमच्यान त्या चेअरार हांगा दवरलां फाटल्यान. कोणी म्हाका 25,000 दिल्ले. फादर तुमकां बसूंक चेअर म्हणी हाडा म्हणून. ते आमी देवाच्या कामाक ते करतल्या. आतां तुमी नान म्हणून हाडली नाकात म्हाका देवसारा बरी हाडल्यार बसूंक वेळ ना. बसलें पळयल्या तुमी खंय तुमी पयलें आनी दुसरें वचप आसतना मात एक घडी बसचें तितलेंच. ते सदांच आमी वचप आसतना आमी बसना आमी उबे रावून आसता. सांगचें कितें म्हळ्यार बाब भयणीनो शहरांत येतना
हेरांक पळोवन ताजे वरणी हांवें उबार वयर श्रेश्ठ निंगी नाका नाका आनी उंच सकल सुवात सपाट जावन दी. उंच आनी सकयल म्हणली सुवात आसा जाल्यार तुमच्या जिवितांत ती सपाट जावन दी. फोंडकुळा आसलेलो जागो मैदान जावन दी. फोंडकुल आसलो जागो तो मैदान जावन दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली. तुझे जिवीत तशें जाल्ल्या वेळा मात्र सरस्वतीची महिमा परगट जातात खंय. सगळ्यां सांगाता एकाच रितीन सगळ्यां सांगाता. समतट्ट जाल्ल्या वेळार सरस्वतीची महिमा परगट जातली. तुझे थंय परगट जातली. संवसारांत जायना भाऊ भयणी, शहरांत जायना. जाल्यार पळया टिव्हीचेर शहरांतली कार्य कशीं चलतात, अत्मी कार्य कशीं चलतात पळयात. शहरांत म्हणजे अत्मी कार्य थंय स्टेजीर कसलो बरो नाटक जाता. कोणाक प्रमुख थंय दवरला, कोणाक मुखार दाखयतात, कोणाक वडकन दाखयतात, कोणाक उंचुबार दाखयतात. पळया थंय तुका देवाचे उतार प्राप्त जावचे ना. थंयसर संवसारांत मनशांक वयर दवरतले आनी देवाक देगेक दवरतले. आनी त्या दाळा तुका खंडीत जावन देवाचे उतार प्राप्त जावचे ना. मात्र न्ही, देवाची महिमा तुजे थंय तुका अनुभव करूंक तुका मेळची ना. देखून जेजू आपल्या शिसांक बरे विंगड जाग्यार आपोवन व्हरता. मू मार्काच्या वांजेलान अवस्वर 9:2 ऐका. पेद्रोक जाकोबाक आनी जुआंक जेजू बरे विंगड दोंगराक कित्याक आपोवन व्हरता ऐका. मार्क चॅप्टर 9:2. 7 दिसा उपरांत जेजू पेद्रोक जाकोबाक आनी जुआंक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेक आपोवन व्हरून गेलो. खंय गेलो परतन वास. जेजू पेद्रोक जाकोबाक आनी जुआंक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेक तो आपोवन व्हरता आपल्या शिसांक. ताबोर गुड्याक देखून ताणें तें कंतार केलें. पेद्रू जुआंव जाकोब मेळोन जेजू संगी गेले ते सोलोन. पेद्रू जुआंव जाकोब मेळोन जेजू संगी गेले ते सोलोन. ताबोर गोड्यार सोडून गेले ते, ताबोर गोड्यार सोडून गेले रे, ताबोर गोड्यार सोलोन गेले ते, ताबोर गोड्यार सोडून गेले रे. वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार, वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार. थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान, थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान. अंग वसरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत, अंग वसरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत. दोवें जाले नेसन ताचे दोनकारां प्रासनितळ, दोवें जाले नेसन ताचे. पळयांनी बरें विंगड जाग्यार दोंगराक आपोवन व्हरता. हांगाय तशेंच जालें. आतां हे शुभ वर्तमान एक कोणा जाकारेच्या पुताक जुआंक देवाचे उतार प्राप्त जाता. कितें म्हणून तो योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवन आसलो. खंय न्हंय भोंवतणी आसलो, न्हंयच्या तडीर आसलो. आनी जेजू खंय शिकोवन दितलो दर्या तडीर दोंगरार. न्ही माते वचोन म्हणजे वचोन 5 वयर कितें बरयलां थंय. दोंगरा वयलो प्रसंग. 5 स्टार हॉटेलांत प्रसंग ना गे. 5 स्टार हॉटेलांत प्रसंग म्हणून बरोवना मग. दोंगरा वयलो प्रसंग. दोंगरा वयलो प्रसंग पळयांनी. आनी हांगा हे कितें जाता. तो योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवन लोकांन मौन बदलीचे. सर प्रदेशांनी हळ्ळ्यांनी भोंवन जेजू 22 धाडटाना ते हळ्ळ्यांनी वचोन देवाचे उतार दितात. शिसांक हांवें देतना ताणें धाडलें वसा. हळ्ळ्यांनी वचून ताणें देवाचे उतार दिले. कित्याक हळ्ळ्यांतलो लोक सादो. कालीच एक हांवें विडियो आयकलो. आमच्या उत्तर कर्नाटकान जायते लोक सादो लोक, दुबळो लोक देवाचे उतार आयकून आज जेजूक वळखला. कितलीं कुटुंबां.
त्यांचं तो शहार आणि देवाच्या उतार ते काही जायना तेनाका हसायचे तेनाका बरें नाचायचे तेनाका बरें कन बरें म्युजीक घालून बरें कन सगळ्यांक काण घेवन हलोवन दलोवन तांकां सगळो दीस तांकां एंटरटेन करचे देखून साज भाव भयणीन अशें जालां तो जॉर्दान न्हंयच्या भोंवतणी वचून लोकान मन बदली जाय कितें सांगतालो लोकांन मन बदली जाय स्नान घे जाय स्नान घे जाय आणि पातकाचे बॉक्सांनी जोडी जाय आज जायत्यांची मना बदला नंतर पदकांच्या बॉक्सांनी जोडून काल एक स्नान घेतात आणि वयर येतात मन बदलून जिनी बदला जाय आणि जेजू आयल्यार मात जिनी बदलता शिवाय जुवान उलो दिलो म्हणटाना जुवान दिलो उलो लोक आयलो हरी हरीने येयलो नांगी आमी वाचता माथेवाच्या वंजलांचा वस्व 3 वळ एकतावन मॅथ्यू चॅप्टर 3 माथेवास वंजला वस्व 3 वळ एकतावन त्या दिसांनी स्नान दतर जुवांव जुदेच्या अरण्यान दिश्टीक पडलो अरण्यान दिश्टी पडलो आणि अशे प्रसंग करी लागलो तुमची पातकी जिनी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागी पावला अरण्यात आणि लोक हरी हरीने येतलो आणि उपरांत लोकां सांगता जेजू आयिल्लो आमी वाचता पळय आवस्वर 3 वळ 11 तो नायका मुखार देवा थंय तुमचेच पाटी परतण्याचो गुर्तू म्हणून हांव तुमकां मन बदलिला म्हणून जिनी बदलिल्या म्हणून पदकां सांडल्यान म्हणून गुर्त जावन हांव तुमकां उदकान स्नान दिता तो एकाली गुर्त मा तुवें जिनी बदलल्या पूण म्हज्या फाटल्यान येतालो तो म्हजे प्रस बलिश्ट तो ताच्या पांयांचे ओवंक सयत हांव योग्य न्ही तो तुमकां पवित्र आत्म्यान तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो पळय आनी हो स्नान जोडाने जेजूक तुमी आपणावन पवित्र आत्म्याचो स्नान जोडा पवित्र आत्म्याचो स्नान कोण दिता जुवान दिता की जेजू दिता उज्याचो स्नान जुवान दिता की जेजू दिता आणि खंयचो स्नान तुका नवी जिनी हाड दिता जेजून दिवचो पवित्र स्नान म्हणजे पवित्र आत्म्याचो स्नान आणि उज्याचो स्नान देखून आज असलें हें प्राप्त जालें अरण्यांत परत्यान देखून कितें म्हणून सांगतालो तो हाच्या शुभ वर्तमानांत हे इजायान आपल्या प्रवाद पुस्तकांत बरयल्या प्रमाणे घडलें अरण्यात एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा हांगा भाव भयणीन हांगा कोणाची वाट आमी तयार करता उक्त्यान सांगा आमी तुमकां संवसारची वाट तयार करना सांग हांगा शुक्रारचे शनिवारचे हांगा सकाळ तो सांज मुसार आमी बोब मारता हांगा बरे विंगड जाग्यार कोणाची वाट तयार करूंक तुमच्या जिवितांत तुमचे थंय सोम्यान प्रवेश जावंक सोम्याची वाट तयार करा ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा ताच्या पैनाक ताणें तुमचे थंय भितर सराचे जाकेवाच्या घरांत भितर सरलेल्या बरी ह्या जायत्या पातक्यांच्या घरांत भितर सरलेल्या बरी ताचो वाटो नीट करा ताच्या पैनाक मारोक तयार करा हर एक फळके भरतले पळया ते दाळ कितें जातलें जेजू तुमच्या जिवितांत आयला जाल्यार मात्र तुमचें पालकें भरतलें ना जाल्यार तुमचें दोलकें मात्र भरतलें जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत खरोच आयला तर आमच्या जिवितांतलें पालकें गुडे दोंगर सक्कळ समाताट्ट जातलें जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत येवंक ना जाल्यार हांव सांगता तुमकां आमचें दोलकें मात्र भरतलें गुडे तशेंच आसतले दोंगर तशेंच आसतले आनी फोंडकुलां आनी कितें गुंडे तशेंच आसतल्यो हेरांक आमी पुरूंक पळय गुंड्यो फोंडून दवरल्यात पूण जेजू आयल्या वेळार कितें जालें निमाणें कितें वाचलें हर एक फळके भरतले हर एक पालकें भरतलें दोंगर वा पर्वत दोंगर आसले पर्वत आसले तगसून हाडटले वांगडे तिंगडे रस्ते नीट जातले वांगडे तिंगडे रस्ते नीट जातले आनी कर्कट्यो वाटो सफाई जातल्यो पळया न्ही आज जेजू आयिल्ल्या वेळार जाय जी बदलावान तुजें तें म्हणजे तें सगळें सफाय जालां नितळ जालां समाताट्ट जालां जेजू सारकें मौन तुवें आमी आपणायचें जेजू सारकें जिवीत तुजें म्हणजे आमचें जायचें सर्वांक सांगा आतां घेवन आमी जियेचें आनी त्या दाळा निमाणी वळ सवी वळ कितें म्हणटा अशें सगळे मनशाकोळ देवाचे तारण देखतले पूण देवसार सोडिना बाबनी हें तारण सोडून देवसार सोडिना आज देवाचे उतर सगळ्यांकी आज प्राप्त जाल्ले नंतर आनी देवाचे उतर सगळ्यांनी स्विकार केल्लें वयतर देवाच्या उतरा प्रमाणे असलें जिवीत जेजूक तांचे थंय येवन प्रवेश जावन तांचे सगळें रावंक दिल्लें तर सगळे मनशाक देवाचे तारण देखतले तुका एकच वाट
काल हांवें दिल्या ती शिकोवन तारान असो बरोबर असो तारान कोणा थंय कोणा वरवीं जेजू थंय मात्र जेजू वरवीं मात्र देखून जायच्या पयल्या वचपांत बारूक प्रवाद्या मुखांतरच पयल्यान जालां जर तर सरस्वराचें उतार आमी आयकता तें आमी मानून घेता त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता कसली परिस्थिती तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते उपजाता आयका जेरुसलेमा तुजी विलापाची आणि कंतीची वस्त्रां काड ना विलाप ना रुदान ना कंत ना बेजाराय ना दूख जेजू खरेंच तुज्या मुज्या आमच्या जिवितांत आयला तर बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशी ना धैर्य देता म्हजो जेजू बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशी ना धैर्य देता म्हजो जेजू पळया न्ही हांगा तेच बरयलां तुज्या विलापाची आणि कंतीची वस्त्रां काड तुजी विलापाची वस्त्रां काड कंतीची वस्त्रां काड सदांकाल देवाच्या वैभवाची सोबाई नेस आणि त्या दळा वैभव देवाच्या वैभवाचे नेसन आमी हांगा वडवीक उलयता कोणाची सुकोन ह्या संवसारांतल्या कोणाची वडवीक आमी उलयताय दुडवाची ग्रेस मनशाची अधिकारार असलेल्याची पदवेर असलेल्याची शिकलेल्याची सोबीत हिरो म्हणून असलेल्याची ह्या मिस वर्ल्ड मिस युनिवर्सात तसल्याची पळया न्ही पळया खरेंच जेजू तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आयला तर काल एका भयणीन हांगा साक्ष दिली न्ही तिका अवकाश मेळ्ळो कोणा विशयांत उलोवंक कोणी ती जावन दी केदी वडलीन ती जावन दी जैरान उलयचे जेजू खातीर कोणाय मुखार उलोवंक तुमी भियेनाकात जेजून तुका खरें जिवीत दिलां जेजू तुज्या तूं घरांत आयिल्ल्या उपरांत हांवें सांगलां न्ही स्वामी देव म्हज्या घरा आयलो स्वामी देव म्हज्या घरा आय स्वामी देव म्हज्या घरा जायलो रायसर्गीचो म्हजो इश्ट जालो स्वामी देव म्हज्या घरा जायलो रायसर्गीचो म्हजो इश्ट जालो तो जालो म्हजो हांव जालो तासो तो जालो म्हजो हांव जालो तासो स्वामी देव म्हज्या घरा तुमकां संतोष बघा ना सांगूक अशें अशें सांगता ना न्ही आतां हांव सांगता न्हू तुमकां संतोष जाता तुमी हेरांक सांगाचें तशें आका पिशें लागलां गे पिशें लागलां म्हाका हांव पिसो जालां कोणाच्या मोगांत कशें म्हळ्यार तुमी बरें संवसारी मनशाच्या मोगांत पिशीं जातात तुमी संवसारी मनशाच्या मोगांत पिशीं जायनात ते थोडी मॅड इन लव म्हणटात नॉट मेड इन लव मॅड इन लव देखून आमी कोणाच्या मोगांत पिशीं जायचे देखून कितें जातलें मुखार आयका देवाच्या नितीवंतपणाचो शेळो पांगर शेलो पांगरलेले आमी आसता हांच्या संवसारी मनशाच्या तुका कांद्यार शेलो आसता तो न्ही आमी पांगरचो शेलो खंयचो सरस्वराच्या नितीवंतपणाचो शेलो आमी पांगरून आसा ससनाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुज्या माथ्यार दवर तो मुकुट आमच्या माथ्यार देखून तुमी सांता सांतुनेचे पिंतुरां पडलेले ह्या जेजूचे पिंतूर पळया ताज्या तकलेच्या भोंवतणी कितें आसा हॅलो आसा आमी इंग्लिशान हॅलो म्हणटा हॅलो म्हळ्यार एक रावंड गोला आकारांत एक पर्जळ वयमू हां म्हळ्यार देखून हांवें त्या दिसा वस्ते रेते जाल्ल्या ह्या भयणीक विनाक सांगलें हांवें दोगांय येयलीं ती तूं परस जालताय विना म्हळ्यार हांवें खरेंच वस्ते रितीर जावन ते म्हाका मेळोंक आयिल्ल्या वेळार पर्स जळतालें ताज्या मुखार आनी ताजो पर्स जळ कितें म्हण ताणें आज वडोल साक्ष दिल्या कोण आयलो कोण आयलो स्वामी देव म्हज्या घरा आयलो म्हणटाना तुमी कितें जातात पर्स जळटात तुमच्या तोंडार प्रकाशच प्रकाश नांव तुमचें प्रकाश म्हूण दवरची गरज ना नांव प्रकाश म्हूण दवरलेल्या वेळार तुमी प्रकाश दवरिनात परकाट जातात मागीर
थोडे आपयतात न्ही पक्कू म्हणून मागीर म्हणटात परकाट म्हणून या पक्की म्हणून ना तो परजळ न्ही खरो प्रकाश हो जेजू तुजे थंय आयिल्ल्या वेळार आनी कितें जाता कित्याक सगळे प्रत्येक देव तुजी सोबाय दाखयतलो पळया न्ही देव तुजी सबाय प्रत्येक दाखयतलो तुवें दाखोवची गरज ना तुवें तुजी सोबाय प्रत्येक हेरांक दाखोवची गरज ना बदलाक देव तुजी सोबाय हेरांक आमी मेकअप करची आमी येवन बरें करून तुमच्या म्हाका हिरो जावन रावची गरज कोण म्हाका हिरो करता कोण म्हाका परजळीत करता खाली सांगला हांवें तुजी नदर ताचेर दवर तुजे मुखामळ परजळटले वय मू हांगा असल्यांची तुमची सगळ्यांची तोंडां परजळटात कित्याक तुमची म्हजी आमची नदर कोणाचेर नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजे पेडेचेर लटकोनशा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लटकोनशा जेजूक उलो मार जेजूक लागीं सर ताच्या तुका मेळटा सोडूखा जेजूक लागीं सर जेजूक उलो मार पांयां तळा ताच्या तुका मेळटा सोडका नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजे पेडेचेर लटकोनशा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लटकोनशा बेरांत कोणशाक वचून दी निंगे तुजी सोबाय देव हेरांक दाखयतलो नितीवंतपणा वरवीं शांती देवाक तूं वळखलाय देवाक तुवें स्विकार केलाय देव तुजे येवन बिडार करता देखून ताचे नितीवंतपणा वरवीं तुका मेळटा शांती आनी भक्तीपणा वरवीं महिमा आनी तुजें भक्तीपण तुवें ताका दाखयल्ल्या वरवीं तुका मेळटात महिमा पळया न्ही भाव भयण नितीवंतपणा सो कितें म्हणटात नीत जावन दी हर्द्या कावच म्हणटा न्ही आमी नितीवंतपणा सो मुकुट दवर आनी भक्तीपणा वरवीं महिमा तुजी खालतीकाय तुजें खालतेपण तुजें सादेपण तुजें बळेपण तुजें भक्तीपण तुजें देवासपण तुजें मनशापण तुवें आतांचें सगळें बरेंपण पूण आनी त्या वरवीं हे नांव देव तुका ससनाक दितलो देखून हांवें हांगा संवसारांत आसतना तर सर्गीचें राज म्हळ्यार हें भाव भयणीन संवसारांत आसतना तर सर्गीचें राज जोडचें म्हळ्यार हें शांती समाधान संतोश मोग उल्हास दया माया काकळूत समा संपन ना वडपण खाली देवपण ना वडपण खाली भक्तीपण ना वडपण खाली सादेपण ना वडपण बळेपण ना वडपण कितें नितीवंतपण ती पूण हे वड आसले काडा पूण आसले दवरा कितें वड आपले ते काडीचे आनी खाली पूण मात्र दवरीचे आनी कितें जाता उठ जेरुसलेमा पर्वताचेर उबी राव उदेंतीक दिश्ट लाय आनी तुज्या भुरग्यांक पळय पवित्र देवाच्या उतरान उदेंतीतावन अस्तमते आनी अस्तमतेतावन तांकां एकठांय केल्या जेरुसलेमाक हांगा उठ आनी पळय जेरुसलेमा तुज्या भुरग्यांक पळय देवाच्या उतरा वरवीं कितें जाल्यां पवित्र देवाच्या उतरान पवित्र देवाच्या उतरान उदेंतीतावन आनी अस्तमतेतावन तांकां एकठांय केल्या कोण एकठांय केला हांगा आमकां जाग्यान एकठांय केला हांगे कोणी एका व्यक्तीन आमकां एकठांय केला हांगे देवाच्या पळय न्ही हांगा तेंच बरें येयलां जेरुसलेम उठ आनी पळय उदेंतीक दिसलाय आनी तुज्या भुरग्यांक पळय खंयच्या एका कंतरांत हांवें केलां पृथ्वेची सोबाय पळय अंतराळार उबार दोळे दर्याचे ल्हारां गाजतात पळय मळबार सूर्य प्रकाशला पृथ्वीर उजवाड विस्तारला उठ मनशा तूं जागो तुझा रसनार तुका मेळो खायला मळबार सूर्य प्रकाशला
पृथ्वीर उजवाड विस्तारला उठ मनशा तू जागो तुझा रसनार तुका मेळ रसनार तुका मेळ तुमकां बघा ना गे कली गडी हय मग कसली गडी संतोषाची उल्हासाची मोगाची मैपासाची सुटकेची सोडवण्याची ताराणाची ना गे हां ताराण म्हळ्यार ये आनी ये नाटल्यार मोरान कोणाक तें येन सगळें ना ती जीव आसल्यार ती मेल्यांत देखून ताराण म्हळ्यार हे भावा भयणीनो आं आनी कितें देवान तांचो उगडास केलो म्हूण ती सगळीं संतोसतात न्ही गे ह्या पापयाची काकलूत केली न्ही नासान वेतेल्यांक आमकां ताणें राखलें सांबाळलें खंय आमी माती जावन वेतेल्या कुंभ जावन वेतेल्या संवसारांत आमी पडोन कुसोन वेते आसल्या आमकां ताणें विंसून देवान तांकां राखली म्हणलो संतोशांनी तुका सोडून ती पांयांनी चळून गेली दुस्मानांनी तांकां आमडून व्हेली ताका सोडून गेल्या वेळार अशें जाता जेन्ना आमी संवसाराक पळोवन वेता शहरां पळोवन वेता शहरांतल्यांक आसलेल्यांक पळोवन येता आसात ती भोंवतात ती गायत खातात ती जेवतात ती न्हेसतात ती अबा माजा मारतात ती म्हणून तांकां पळोवन गेल्यार अशें जाता कितें जाता तुका सोडून ती पांयान चळून गेली आमी ताका सोडून गेल्या वेळार कितें जाता दुस्मानांनी तांकां आमडून व्हेली दुस्मान तुका आनी म्हाका आमडून व्हरता देखून व्हडोली बाबा ताणें उल्लेख केलो हांगासर आमी 9 दिसांची रितीर म्हळ्यार शुक्र शेनवार रितीर जाता आयतार तो परतून ब्रेस्तार पर्यंत वस्ते रितीर जाता परतून शुक्रार आनी शेनवार हांगा 2 दीस रितीर जाता सुकान आसतना कितले दीस 9 दीस शुक्रार आतां परतून नेक्स्ट शेनवार पर्यंत 9 दीस वय मू आमी खंय आसा हांगा सकाळीं तो सांज पर्यंत सकाळीं 6 वरां आतां राती 8 वरां पर्यंत खंय आसता आमी आमकां संवसार येता गे दोळे आमकां संवसारची कितें आमकां राटावळी आमकां दसतात गे ओडण्यो आशा खावचें जेवचें कितें वचून आसाय पळया न्ही नाजाल्यार अशें जाता दुस्मानांक आमडून व्हरतात पूण आतां देव तांकां रयाळ फालकेर बसोवनशे पूण हांगासर हें आमकां कळीत जालां तर अरण्यांत ताजें उतर आमकां प्राप्त जालां आनी ताज्या उतराक आमी पाळो दिवन ताजे सची पाटी आयल्या तर देव तुका आनी म्हाका आमकां खंयसर बसयतलो रयाळ फालकेर रायाळ पालकेचेर बसयतलो वैभवान तुजेशी परतून हाडटलो कळ्या न्ही पालकेर बसून तुका हाडटलो की बाबा पालकेर कोणाक बसयतात तुमी पळयल्या व्हंकलेंक आतांच्या काळार न्ही पयलींच्या काळार आतां परे खारा आनी परे सोबोवन व्हरतात व्हडलें लांब दव इतलें तें पांयां पदां पडटात मागीर परे सांजे भितर तें मेळ्ळें जाता काळें जाता तांबडें जाता शेणांत बुडटा आनी खंयच्यान बुडटा तें असो न्ही तें आतांच्या काळाचें फॅशन पूण पयलें 4 जाण व्होवन व्हरतले न्ही गे व्हंकलेक पल्लक्कीचेर पालकेंत म्हळ्यार पल्लक्की पालकेंत देव तुका बसून पाटी हाडटलो कित्याक इस्रायेलान देवाच्या वैभवांत सुरक्षीत चलच्या खातीर पळय न्ही इस्रायल म्हळ्यार देवाच्या भुरग्यांनी ताच्या वैभवान चलचे खातीर सुरक्षीत तरान चलचे खातीर सुरक्षीत आमी ताचे सवय आसन जाल्यार ताच्या वैभवांत आसन जाल्यार ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार ताच्या राजवंत आसा जाल्यार आमी सुरक्षीत आमी कितले फावटी सांगलां ह्या संवसारांत आमी सुरक्षीत हांवें रावसो गांव हो हांवें सो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्ही ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार आसां पयना जल्मल्यां जेयल्यां देस रात संवसार सोडून वेतेल्यां जल्मल्यां जेयल्यां देस रात वावुरल्यां संवसार सांडून वेतेल्यां सगळे सांडून वेतेल्यां सर्वांक सांडून वेतेल्यां पण हांगा तशें न्ही कितें करतलो सरस्पर देव ताच्या वैभवांत सुरक्षीत चलचे खातीर हांवें सुरक्षीत आसचे खातीर सुरक्षीत चलचे खातीर हर एक उंच पर्वत आनी ससनीक दोंगोर समातळ करूंक जाय घराणे भावन कित्याक गळाय करतात नाका तुका आनी म्हाका जेजूक वळख केल्यांक वडपण हांव म्हजें म्हाका म्हणल्याचें ताप तूं वयर हांव सकला म्हणचे हांव पयलो तूं निमाण म्हणचे नाका आमी सकट एकच हांवें सांगलां एकाच तळार मोदें कोण आमी ताज्या भोंवतणी मॅरी गो रावंड
मेरी गो रावंड बरें कळटा तुमी न्ही गी ती गार्डनांत मेरी गो रावंड आसता पळय एक जुला मदल्या खांब्यार रावंड सकट बसतात आनी पुराय तुमची भुरगीं रावंड रावंड येतात थोडे घोड्यार गी काल्यार गी बसून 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 कात्यार गी मेरी गो रावंड बरें जाता तुमकां हांगा मेरी गो रावंड न्ही हांगा जेजूच्या गो रावंड गो अरावंड जेजूक मोदें आमी ताज्या भोंवतणी तेदा कितें जाता आनी धर्न सपाट करूंक फाळकी बरोवंक जाय म्हूण देवान देखून देवाचें उतर तुका आमकां आमकां प्राप्त जाताना तें सगळें आमचे तान वचोंक जाय तेदा मात्र आमी म्हणे देवाच्या उतरान आमचें समाताट्ट केलां सगळें लेवल केलां वॉटर लेवल म्हणटा आमी ना पयलो निमानो वाहन काल म्हणटा ना सगळें एकच सारकें केलां आनी देवाच्या आदेशाक पाळो दिवन राणा आनी परमळीक रूख इस्रायलाक सावळी दितली वळ्या आनी कितें दाळा खंय गेल्यार सावळी ताज्या सावळ्यांत आमी आसा कीर्तन 9 आनी 1 वळेक सांगता न्ही गी जो मनीस सरस्वच्या आश्रयाखाल आनी सावळ्यांत जी येता एका वाचती 91 वर्स 1 तो मनीस परमोन देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराचे सावळेंत वस्ती करता ये बेश्टेच आमी कीर्तन 9 आनी 1 वाचल्या पावना ताज्या सावळेंत वस्ती करचें म्हळ्यार कितें ताज्या आश्रया खालची येवचें कितें म्हळ्यार सगळें समाताट्ट केल्या मात ताजी सावळी नाजाल्यार ना तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत सगळें समाताट्ट जाल्या शिवाय सरस्वतीची सावळी तुका मेळना ताजो आसरो तुका मेळना आसरो म्हजो आदार म्हजो तुमचो म्हजो बरो असो म्हणून गायताय माथ्यार दवरल्या व्हडलो गर्व आसो बरो अहंकार असो गुडो वयर आसा माथ्यार राग असो क्रोध असो व्हडलें अर्द्या कावाचें आसा कांय जायना केदार जाता तो तुजी सावळी देवाच्या आदेशाक पाळो दिवन राणा आनी परमळीक रूख इस्रायलाक सावळी दितली ताजो आदेश आमी पाळिल्ल्या वेळार ताजे उतार आमी जियेल्ल्या वेळार ताका कितें मानता तें आमी केल्ल्या वेळार परमळीत रूख व्हड व्हड रूख इस्रायलाक कितें दितली सावळी दितली कित्याक देव आपल्या महिमेच्या उजवाडांत ताचे तावन येता ते खाकोळतीन आनी नितीन इस्रायलाक संतोषान चलोवन वतलो काकूळ तुका नीत तुका शांती तुका समाधान तुका संतोष तुका भलायकी तुका कितें जाय तें तुका संवसाराचें न्ही आज मनशा कडेन सगळें आसा हें सगळें आसा शांती आसा समाधान आसा नीत आसा जेवता खाता बरें बरें अहंकार दाखयता पूण हें पुरो आसा मनशा कडेन आज ही जोडी जे तुवें आनी हांवें आमी सरस्वतीचे काकूळ जोडी जे ताजी नीत आमी पाळली नितीवंतपणाचो मुकूट वडोवन आमी आयकलें न्ही गे नितीवंतपणाचो मुकूट खंयची ती वळ दुसरी वळ देवाच्या नितीवंतपणाचो शेळो भांगर आनी ताच्या वैभवाचो मुकूट तुज्या माथ्यार दवर आयका दुसरी देवाच्या नितीवंतपणाचो शेळो भांगर देवाची नीत न्ही मनशाची नीत देखून ही सदां म्हाका उगडापी जाल्ल्या उपरांत मनशाच्या नितीक कायद्यांक कानुनाक रेगऱ्यांक हांव ते देगेक दवरता ही नीत पाळा देवाक मानवची देवाक मानवाल्यार मेळटले शान जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती जे देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखाल्यार देखून देवाची नीत देव कितें कशी व्हरता तें करूंक देवाक मानूं आता तें करूंक तेदा ताजो महिमेचो मुकूट तुवें दवरयत आनी तेदा कितें जाता निमाणी वळ ससनाच्या देवाचो वैभवाचो मुकूट तुज्या माथ्यार दवर नवी वळ कित्याक देव आपल्या महिमेच्या उजवाडांत ताचे तावन येता ते खाकोळतीन आनी नितीन इस्रायलाक संतोषान देवाची काकूळत म्हाका लाभली ताजी नीत म्हाका लाभली म्हणटाना आमी संतोषान जियेतले आज हर एकल्यानी नितीचे अर्ध्या कावाच म्हळ्यार कितें एफएस घरान बरोवन आवसवर 6 आनी वळ 14 कितें हिंग बरयलें ना अर्ध्या कावाच नीत म्हणल्यार अर्ध्या कावाचें तुवें दवरचें म्हणटा एफएस घरान बरोवन सांपल कितें म्हणटा एका आवसवर 6 वळ 14 तो पाटी सरण आसतना दृढ रावची गरज सत जावन तुमचो कमर बांद सत जावन दी तुमचे कमर बांद आनी नीत जावन तुमचे नीत जावन दी तुमच्या अर्ध्या कावाचे देखून आमी देवाची नीत पाळता जाल्यार आमी केदाळ ताजी काकूळ जोडटा मात न्ही ताजी महिमा आमी आपणायता देखून आज भाव भयणीनो आमी केवळ मागोन मागोन आमचे जिणी समतट्ट जावंक ना जाल्यार पोंड बरोवंक ना जाल्यार या दोंगर गुडे पुराय समतट्ट जावंक ना जाल्यार कितल्योय रित्यो करून आमी हें हांगा येवन बसून कांय फायदो ना
देवाच्या उतरावरील सगळे नितळ जायचे, सगळे लेवल जायचे, सगळे समाताट्ट जायचे. दैत्य असा नी उडवला मागीर कळलें न्ही, कळलें पुरो आसा म्हणून. कळलें पुरो आसा परतन वाचते इसायाच्या बुकांत वचवर 40:3-5, आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 3 to 5. कितें पुरा जायचे आरण्यांत एक ताळो भाव मारता. कितें म्हणून भाव मारता? अरण्यात सर्वेस्पराक एक वाट तयार हा, करा. तुझें जिवीत अरण्यात जालां तर त्या दाळा सोरेस्पराक एक वाट तयार कर. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. ह्या तुझें सगळें जिवीत आस्ताव्यस्त जालां, आस्ताव्यस्त पाड पडलां, देखून सोरेस्परान तुजे सही येवच्या खातीर एक वाट, नीट वाट तयार करा. हरी एक फळके बरोवन येऊन हर दी. एक ताराचें फालकें बरोवन येवन दी. हरी एक पर्वत आणि दोंगर खर ताचे पर्वत या दोंगर समातळ जावन दी. समतट्ट जावन दी. उंच सकळ सुवात उंच आनी सकयल म्हणली सुवात आसा जाल्यार सपाट जावन दी. आमच्या घराचे जागे बरे JCB आनी निटाचे आनी समा लेवल करता आमी. अबा थाका कितले करशिता आमी. आमच्या अत्मीक जिणेंत असले गुडे मात लेवल करूंक आमकां नाकात. आमच्या अत्मीक जिणेंत असले दोंगर पर्वत या पणकुले आमकां बरोवंक नाकात. उरले घरा कडेन आसले पणकुले बरोवंक कितली माती हाडटा आमी, कितले लोड जाले म्हणनी. 1000 कितले 2000 दिवन लोडाक. पळया पळया ते कितें चिंतून पळया देखून उलयतना अशें उलयचें पडटा माता आसा बरी, नाल्यार गाडी रिपेर करची म्हणून कशें तुमकां कळना न्ही. आमच्या जाग्यार आशिल्ले गुडे आमी कशे लेवल करता. आमच्या जाग्यार खंय कंदाक आसा जाल्यार पालकें आसल्यार कशें आमी भरता न्ही. कंपाऊंड वॉल भरच्या पयलें बरें करून सगळें लेवल जावन मागीर घर बांदच्या पयलें. देखून हांगाय अत्मीक घर बरें घर बांदच्या पयलें अशें जायचें. आनी तेदा कितें आतां फोणफोणकळ आसलेलो जागो मैदान जावन दी. मैदान जावन दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा प्रगट जाताली. पळया न्ही तेन्ना सरस्वती महिमा तुजे ती म्हणजे ती आमचे ती परगट जाता. आनी हेंच केलें सांपावलान भाव भयणीन. देवाचें उतार दिवन ताणें तेंच केलें. मनशांच्या म्हळ्यार तांच्या जिवितांत असले पणकुले तांणी भरले आनी दोंगर आनी कितें पर्वत तांणी समतट्ट केले. देखून तो आज तो कितें म्हणटा आयच्या दुसऱ्या वाचपांत फिलिपिकारांक बरोवन आवस्वर 1:3-11 ऐका. देखून हें देवाचें उतरां मारी ताणें केलें. कोणें सांपावलोन. देखून तो कितें म्हणटा हर एक पोटी तुमचो उगडास काडटना तुमचे पासत म्हज्या देवाक हांव कित्याक अर्गां दितां. तांणी फिलिपिकारांनी देवाचें उतार स्विकार केलें. देखून तांचें जिवीत बदललें. जेजूक तांणी स्विकार केलो. देखून सांपावल म्हणटा तुमचे खातीर हांव म्हज्या देवाक अर्गां दितां. देखून हांगा आसल्या तुमच्या खातीर हांव म्हज्या जेजूक अर्गां दितां. कित्याक देवाचें उतर आयकून देवाच्या उतरा प्रमाणे जायते गुडे दोंगर तुमी समतट्ट केल्यात. जायतीं फालकीं तुमी कितें केल्यात पणकुले आसले भरल्यात. मात न्ही सादेपण बळेपण कालतेपण देवासपण मनशापण भक्तीपण तुमी वाडयलां आनी सडयलां. संवसाराक तुमी पाठ केल्या. संवसाराचो तुमी द्वेश केला. मात्र न्ही जेजूक तुमी चिटकोवन रावल्यात. देखून सरस्परा देवाक आमी अर्गां दिता. सर म्हज्या मागण्यांनी तुमकां समेस्ता पासत संतोशान हांव सदांच मागतां. देखून हांगा क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्या कदें मागतना आमकां व्हरता संतोश. निजायक सांगता सोम्याच्या एकवटांत आसन कोण जियेतात तुमचो उडास कान मागतना व्हरता संतोश. कोण पळय सगळें बरें जावं सोम्याच्या एकवटांत नासतना संवसारांत आसा तांचे खातीर मागूंक आयला सांगलां न्ही म्हाका भिरांत दिसता. कित्याक तांच्यो गरजो जाली वयज मेलो ताचो परतून संवसाराची जाली. देखून पूण संवसार हांगा तुमी जेजूक विश्वासी रावले खातीर तुमच्या खातीर मागतना आमच्या दिलपीन बायन बडोवन सांगतना म्हाका कितलो संतोश जालो. आनी की जायती आशिर्वादान तुका राखोवन आसा तुज्या कुटुंबाक राखोवन आसात बाय म्हळ्यार हांवें खंडीत आसात. कित्याक सगळें घराणें जेजूच्या मोगान भरलां आसा तुमी. देखून तुमी तुमचें सगळें कुटुंब जेजूच्या मोगान भरलां जाल्यार राखोवन आसा तुमकां. आशिर्वाद असो शिंवर राखोवन आसा. कित्याक तें बरें येयलां सियोनांत हांव सरेस्प तुमचेर आशिर्वाद घालूं. जीनभर तुमचे जेरुसलेमाचें बाग तुमकां पळोवंक मेळूं. तुमचें बरेंपण तुमच्या भुरग्यांचें बरेंपण भुरग्यांचें बरेंपण पळोवंक देव तुमकां फावो करतलो. किर्तन 120:8 वळ 5 आनी 6 कितें म्हणटा. Psalm 128 verse 5 and 6. सियोनांत सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. जीनभर जेरुसलेमाचे बाग तुका पळोवंक मेळो. जीनभर जेरुसलेमाचे बाग तुका पळोवंक मेळो. आनी तुज्या भुरग्यांच्या तुज्या भुरग्यांचे बाग पळोवंक फावो जावं. आज कोणाक देवबिरांत आसलेल्यांक फावो जातले. कोणाक देवबिरांत ना देवाची वळख ना खंडीत तांच्या भुरग्यांक पळोवंक फावो जावचें ना. कित्याक देवाचे उतार ते कोण देवबिरांतीन देव भक्ती कित्याक पयली वळ कितें म्हणटा जो मनीस सरस्प्राच्या
जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता बियेता आणि ताच्या वाटांनी कोण तो चलता, मनीस सरस्वतीच्या वाठाणी चलता तो बागी तो मनीस बागी ताका हें बाग पावत जाताले देखून कोण सरस्वतीच्या बिरान नासतना भक्त नासतना भावत नासतना वळख नासतना आसात खंडी जावन ही बाग मेळना कोणाक ती बिरांत भक्त आसा तांकां खंडीत मेळटले देखून तांकां सांपावल कितें म्हणटा अर्गां दिता आनी कितें करता सर म्हज्या मागण्यांनी तुमकां समेस्त बसत संतोषान हांव सदांच मागता कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली त्या पयल्या दिसा तावन येदोळ पर्यान ती परगड करच्यांत म्हजे सांगाता तुमी वावरल्यात पळय आनी भाव भयणी न्हू हांगा जाल्यार हांव सांगता 26 वर्सां जावन म्हजे सांगता सगळीं तुमी वावरल्यात वावरूनच आसात वावर करूनच आसात विविध तरांची सेवा क्रिस्ताच्या मोगान फादर जेरीच्या मोगान न्ही हांवें आदल्या शुक्रासनार काल एक ल्हानसो एक उलो दिलो म्हळ्यार हांगा तुमी कारां दवरतात हें दवरतात थंय सुमार 8 म्हयन्यांत मोटलां सुकल्यांत नारळ सुकल्यात तुमच्या कारार पडून कारांचे गेले 800 पडटीत म्हणून हांवें एक ल्हानसो उलो दिलो वय मू सांजे भितर एका भयणीन म्हाका बाबासो म्हाका नंबर दिलो आनी दुसरे दिसा दिलपीन बायांनी म्हाका हळी आमी आपोवन हाडटा फादर म्हणून सांगलें हांवें सांगलें म्हज्या भावान सकयन धांवन दोगांक आपोवन हाडटा म्हणून बाय फाल्यां सकाळीं म्हणून आमी हांकां दोगांयकी कॉन्टेक्ट करूं ना दुसरे दिसा भाव म्हणटा ते सोनवार न्ही सोनवार आनी आयतारा कोत्ता न्ही ते पिडीक येवनात मागीर पळयतना दिलपीन बाय तिणें फोन केल्लो नंबर कितलेय म्हाका उडासना तो डिलीट जाला तुजो आदलो नंबर कितले रिंग केल्यार रिंग जाल्यार ती काडिनात मागीर कितें करचें सोमार आमी कोणी मेळटा गी म्हणून पळयता मागीर ही आमची बहीण प्रेसिला आनी भाऊ कोण आमचो स्टॅनी ताका घेवनूच आयल्यान नारळ काडटल्याक घेवनूच आयल्यान लिंगराजाक अन्न हांगा पुराय हांगाचे जाले तेंचे जाले पुराय काण जाले मागीर हांव पुराय नारळांचे माडाचे पयशे तुमी दिवचे नाकात आमी दिता तेय दिले तांणी काल एक दाखलो दिवचो हांवें तुमकां हांगा काल म्हणटा सांपावल क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली त्या पयल्या दिसा तावन येदोळ पर्यंत ती परगड करच्यांत म्हजे सांगाता तुमी वावरल्यात वा आतां गरज म्हजी मात न्ही सगळ्यांची गरज वय की न्ही हांव काय म्हजें कार व्हरून थंय दवरताय आमचे कार दवरूंक हांगा जागो आसा वय मू पळय आनी गी हेरांच्या गरजान पावचे म्हळ्यार ते ल्हानसो दाखलो हांगा वस्तरेत्र वेळार हांव कांय सांगनासतना तूं वस्तरेत्र वेळार काल रेत्रेक येतात मात न्ही नारळान येतात तांदूळान येतात आनी काल रांदोळ्यान येतात पुराण येतात सांगनासतनाच हांव कोणाक उलो दिला गे हांगा ना तुमी हाडा म्हणून ना इतलो रेतीर करता आज सकाळीं एक म्हयने म्हणाली रेतीर करच्या कोणाक तांकां 1000 रुपया दिवंक जायना तांच्या तर्फेन आमी दिता फादर क्रिस्ताच्या सुवार्थेन तुमी पळया न्ही गी हांवें सांगता 26 वर्सांनी हांवें पळयली अजापा विजमिता कितलो लोक कितें म्हणटात उदार जावन आसा आसोन न्ही आसोन दिवचें न्ही उरोवन दिवचें आशिल्ले दिनात आशिल्ले आत पळय तांकां पार्टींक तांच्या फेस्तांक तांकां पावनात हे दिवचें कोणें क्रिस्ताच्या सेवेक नातिल्ल्यांनी ते विधवी बरी उरोवन दिवचें तो त्याग तो सॅक्रिफायस हांगा सांपावल म्हणटा न्ही गी क्रिस्ताच्या ह्या सेवेंत तुमी कितले वावुरल्यात तुमचे थंय हें बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त जेजू येता तो दीस पर्यंत ते संपूर्ण करीत वेतलो देखून आमचें मन आपलें बरें मन आनी सोडोन दी वाडोवन म्हळ्यार तुमी दिवनूच रावचें म्हणून सांगचें न्ही म्हळ्यार येस बऱ्या मनान तिसरी सेवा न्ही दुसरी सेवा आतां फाल्यां आतां आमी सक्कड सांगाता म्हळ्यार हांगा सेवा दिता हांगा डिवायन मिशन सोसायटी कोण सेवाक आसा सगळे उरपेची सेवा केदाळे तयार कोणी तो भाव येवना आतां आनी एक हांव सांगचें मात न्ही हांगा थोड्यांक येवंक मस्त पयसतावन येता हांगा कितें म्हणटात वॉलंटियर्सांचें काम तांकां करूंक इल्लें कश्ट जातात म्हळ्यार पावोंक वेळार पावोंक लेट जाता हांवें पळयलां बाय शांती जावन दी आमची लेनी बाय जावन दी ती दुसऱ्यांची ड्युटी जाल्यार ती येता पर्यंत ती हांगा तिके सुदारशें सांबाळटात सुवार्थेचें काम भाव भयणीन सुवार्थेचें काम कोणी आज तुका येवंक जायना तुज्या बदला हांव रावता आज तुका करूंक जायना तुजें काम हांव करता जेजूच्या मोगान न्ही कोणाक सांगच्या खातीर दाखोवच्या खातीर ही ल्हान ल्हान सुवार्थेचीं कामां आनी कितें तुमकां समेस्त विशयांत म्हाका तशें भोगता ते वाचपी कित्याक तुमी सक्कळी म्हाका चड मोगाची सक्कळी मोगाची सांपावल म्हणटात देखून हांगा फादर जेरीके तुमी सक्कड मोगाची हांगा आयिल्लीं तुमी सगळीं हांगा आयिल्लीं सगळीं हांगा वावुरतलीं सगळीं तुमी मोगाचींच कोण एकलो राग आसो कोण एकलो कोणा इल्लो चड इल्लो येना हांगा जाकोबाक हांवें जाकोबत न्ही ताणें निमाण्या पुताक इल्लो जुजेक दोगलो दिल्लो तशें हांगा कोणाक निमाण्याक हांव दोगलो दिना भियेनाकात कित्याक उरले आनी मागीर तुमकां पोंडान घालचें बांयत घालचें नाका
मिदियानान तुका व्हरचें नाका तुमी इजिप्तांत रावचें नाका मागीर हांगा आसल्यानी तूं कोणा आपल्या पोंडान घाल्ल्यानी थंय येवन तुमचो आदार जोडचो नाका ती गत कोणाकी आमकां येवची नाका नाका न्ही देखून सगळ्यांक एका रितीन वांटून खावचें वांटून जेवचें आं हांव बंदेंत आसतना म्हज्या धर्म प्रसारक कामांत म्हणजे सुवार्थेची सत सांबाळून व्हरच्या आनी ते थीर करच्या देण्यांत म्हजे सवे तुमी समेस्त वांटेली जाल्यार सांग पावला कितें जालां तें 100% म्हज्या जिवितांत ती सत जावन आसा हांव तुमकां सांगता जें कितें सांग पावल उसारता न्ही 100% तें म्हज्या जिवितांत ती सत जावन आसा फाटल्या 26 वर्सांत हांव म्हज्या कश्टाकांत वेळार जाल्यार ह्या सुवार्थेचें काम रावोंक ना रावचें ना रावोंक तुमी दिवं ना वय मू आनी मुखार तें रावचें ना वय की न्ही रावोंक दिवचें ना कित्याक म्हळ्यार त्या प्रमाणे तुमचें उदारपण तुमी दाखोवन आसा ते सोम्याच्या सेवेंत तुमकां तुमी वांटेली जाल्यार वांटेले केल्यात जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणलें देवूच जाणा हां अशी सेवा जातना कोणाक मोगूप जाता की ना जेजूच्या मोगा खातीर आमी सक्कडे अशें वावर करतना एकामेकाचो मोग आपशेंतूप जाता भावेन एकामेकाच्या आमी गरजान खंडीत पावता वो मोग जेजू ते आसलो मोग आमी एकामेका दाखयल्या वेळार खंडीत गरजान पावता ना हांव जालो म्हजें काम जालें हांव म्हजो कोणसो धरता म्हळ्यार कांय ना असा बार जाणांक तल एक मन मतींत आसत जाल्यार हांव आनी म्हजें काम हांव आनी म्हजी बायल हांव आनी म्हजो घोव हांव आनी म्हजी भुरगीं हांव आनी म्हजें कुटाम येता बसता उठता येता ना सगळ्यांक सांगता हां सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या वेळार हें सगळें एका म्हणजे कांतानांत आसा न्ही मागीर आमी गावया तुम वास मुखार तुमचो मोग चड आनी चड वाडो जणवायेन आनी सारके समजणेन तो तुमचे थंय बरोवन ओमतो जे कितें उत्तम तें तुमचें मोन ओडूं हेंच म्हजें प्रार्थन पळय न्ही तेंच आशेता तो कितें आशेता तो परतेन वास तुमचो मोग चडा जे तुमचो मोग चड आनी चड वाडो वय आसलो मोग थंय तटासतू नाका वाडोवन दी सोडोवन दी मोग कितलो दी जणवायेन सारके समजणेन आनी जानवाय ती हांवें सांगलें न्ही भरती भरती जानवायची भरती मोगाची भरती कुरपेची भरती शांतीची भरती समाधानाची भरती वाडोवन दी सोडोवन दी आनी तो तुमचे थंय बरोवन ओमतो जे कितें उत्तम तें तुमचें मोन ओडूं वय उत्तम आसलें करूंक आमचें मन वडी जाय कितें ना कितें चड देवाक मानवता मेसवता तेंच करूंक तुज्या आनी म्हजें आमचें मन वडी जाय म्हळ्यार तुज्या म्हज्या आमच्या मनान ती वडणी तुका आनी म्हाका दी जाय आनीक उत्तम करणी करूंक आनीक बरी करणी करूंक आनीक जायत्यांक म्हजो त्याग कर सॅक्रिफायस कर तांच्या गरजान पावोंक असलें तुजें मन वडूं अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत तुमी नितळ आनी निरापराधी जावन आसा जाय काल एका दिसाक न्ही खंयच्याय घडी आमी नितळ खंयच्याय घडी आमी निरापराधी खंयच्याय घडी आमी देवाच्या मोगान भरलेले एकामेकाच्या मोगान भरलेले देखून तो त्या कांतारांत हांवें म्हणा न्ही सर्वांच्या एकठारान सगळ्यांच्या संतोषान फेल्याच्या गरजांत आमी पावोन आसा सोम्याच्या आमी सवान क्रिस्ताच्या सेवकांक बरे मन आमी दाखोवन आसा सर्वांच्या एकठारान सगळ्यांच्या संतोषान फेल्याच्या गरजांत आमी पावोन आसा सोम्याच्या आमी सवान क्रिस्ताच्या सेवकांक बरे मन आमी दाखोवन आसा हें बरें मन आमी दाखयलां मात्र न्ही ह्या शुभ वर्तमानांत आमी सगळ्यांनी भाग घेतला देखून तुका आनी म्हाका आमकां देव कितेंच म्हणे करचो ना आनीक चड मापान ताजो आशिर्वाद दितलो बेसांव दितलो आमकां आनीक एक वटीत दवरतलो भावार्थान भरवशान पातयें विश्वासपणांत आमकां घट करतलो मात न्ही हें बरें काम मुंदर्शन व्हरूंक आमकां जाय आसलो आदार आनी आशिर्वाद तो खंडीत तुका म्हाका आमकां दितलो म्हणलो भरोसो दवरून ह्या बऱ्या कामांत आमी सक्कळ सांगाता मेळून वावर करया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमचो अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगान पे भर डालते हैं अर्पण मुझे अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तो कर मोगान पे भर करते हैं अर्पण मुझे म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो
म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलेंच जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या इतले पवित्र आदाबाद सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गीच्या बापा तुजो दैवेक ताळो आयकून तुजें उतास सत मानून सतान आनी नितीन जिवन तो महिमेचो कुरो आमी जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसो. तुमचे सव्या आसो. आमची काळजां बारुया. आमी ते सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर खाली आनी सर्वांताय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं त्यो सगळ्यां रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवित्र आत्म्यारे आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलो आनी तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पंदान उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पर्ज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय. ओ सर्गे तुका जय जय. ओ सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून ही देणी पवित्र खर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुमेंजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशेन कश्ट मरा सोंसूंक ज्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची. तेच बरें जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पातकाचे मकसने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेज मनशां पसोत वारोवतलें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सगट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासन ताच्या पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपूर्ण उडास करता. जिवीत सोंडी सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सोतिला आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुता जेजू क्रिस्ता सोमी सोडून दामोळ खाल्ल्या बावट त्या स्वयं सोय बावट गट कर कर त्याच एक वाडांत आमी जय शंकर त्याच उज वाडांत आमी सला शंकर आनी त्याच दैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्या समेज तांकां तुजें ते परजळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेज तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव मरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळें तुका मनवल्यान सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज्य संवसार येवं. तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या भक्षिता तशें तूं आमची पातकां मागोस आनी आमकां तूं ताळमेन पडूंक दिवं नाका
पूण वायटांतली तुमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मोरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेस्काच्या आशांतले सर ताच्या मारेकार कॅसेच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवत काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशल काय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज्य क्रिस्ताचे भरोशा नत्रिकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटेन सर आकांतांतले सदांच तुमकां वटाय समिया जेजू क्रिस्तातून तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा प्रमाण तिका आनी आमकां शांती दी आनी कोडान सांबाळ तुजे तेराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक येता ती आमच्या जट्टेन कॅस साडीन जावन पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या कुडीक आत्म्याक बोलाकीन वखत दिवं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक पाव प्रार्थुया मोगळा बापा जायते पटी तुवें विंचून काडलेल्या तुज्या सेवका मुखांत तूं उलयलाय आनी संपूर्ण तरान तुज्या पुता जेजू मुखांत तुवें उलोवन तुजी खुशी आमकां कळीत केल्या आसता तुज्या उतरांक कल्ती मान घाल नितीवंतपणा सो मुकुट आमी जोडूंक आनी तुज्या महिमेन भागीदार जावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांच्या रंगा आयलेल्या हरेकल्याचेर आमी सगळ्यांच्या उंड्याचेर करच्या कामाचेर आनी सर आमच्या गरजांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडक